che hundaro season wahate. Da kole harte pe hante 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 hante. Bilsaina said, in the name of the Father and of the Son of the Holy Spirit. Thank you, our Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Lord, your word says, where two or three are gathered in your name, you are there in our midst. Thank you, Jesus. Here we are. All of us gathered here. I know and I know, Lord. The converse for many. We are chosen. We are the chosen ones. You have called us by name. You have called us by name. Because your word is very clear, Lord. That your word says, even your mother, a nursing mother, may forget or forsake or abandon that child. But you, Lord, you never leave us, you never forsake us. Wherever we are, Lord, whatever situation we are in, Lord, you come and search for us. No matter what way we are, your love never fails, Lord. Thank you, Abba Father God. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus, that you have finished every part of yours. Now it's we who respond to the finished love, what you have accomplished. Abba Father God, you have given us everything through Christ Jesus. Ephesians 1:3 says that our Father God has blessed us with every spiritual blessing, every blessing in Christ Jesus. Thank you, Jesus, that here you are right now in our midst. Holy Spirit, every word which will be coming out from my mouth, my sister will be taking the session, and all the testimonies, whoever will come here to give the testimonies, Lord, every word which will be coming out from our mouth, it's not our word, but it's the Lord. Our Father God, your Spirit will be going to talk to each and every one gathered here and convict each and every one gathered here. And thank you, Jesus, that I declare that every heart has come into repentance as we receive this word. And thank you, Jesus, as your word says, repent, for the kingdom of God is at hand. And thank you, I declare in the name of Jesus that every heart which has come here, everyone gathered here, they have come into repentance, Lord. What we say, your word says, what you say, you get it. And yes, my Lord, I declare in the name of Jesus, I believe and I receive for everyone gathered here that every heart is convicted by the power of Holy Spirit, and there is repentance over here through the written word of God, which is very, very important, my word. Your word says in Gospel of Matthew 6:33, first seek the kingdom of God and his righteousness, and rest everything shall be followed unto you. Everything shall be given unto you. Let's seek the blesser, not the blessing. Blessing will chase you as you chase the seeker, the blesser. Thank you, Lord, that here we are, spiritually, in spirit, soul, and body. We are open to you. You know everything, exactly what is happening in our life, where we stand. Because your word says in Galatians 6:7 that do not be deceived, because God cannot be full. What you sow, you reap it. Hallelujah. Thank you, Jesus, at this very moment, Lord. Here we are in your presence. The Lord is moving here. The Holy Spirit
My Jesus in spirit is moving, is touching everyone. And as it tells me to declare that whatever pain you're in right now, as we are sharing the word, before you all could leave this place, he told me that your healing has already started as you receive the word. As the word says, the word came and healed your disease, your situation. And I declare as what I have got the word to declare from my Lord, I declare it in the name of Jesus. Whoever was in pain over here or who is in pain, physical, spiritually, emotionally, in body, the healing has already started right now at this very moment, at this place. And before you leave this place, I declare in the name of Jesus, as 1 Peter 2:24 says, he has taken this pain into his body. Whatever your situation was in, he has already taken into his body, and by his work, we, all of us gathered here, have been healed. In Jesus' mighty and glorious name, Father God, we pray. Amen. Amen. And thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Come, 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 come. Thank you, Jesus. Come on. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Praise God. Sit. Sit. So, Ed, thank you, Jesus. So, I would love it to introduce you all to our sister. Y'all might, y'all would have seen her. Y'all would have seen her in JCLM. She's come all the way from UK. Thank you, Jesus. So she'll introduce herself. Sister Jonina might know her sister Nancy. She used to be there. Praise God in our. Yeah. The lorry Bible, right? So let's go with her journey. How her journey was and is in Christ Jesus. Thank you, Jesus. Praise God. So we have our brother as well. So might be he will also share a little bit. Thank you, Jesus, how the Lord leads them, because both husband and wife together sharing the gospel. What a glory to God, right? Thank you, Jesus. And we have our brother. So as the Lord leads, he will also share. Thank you, Jesus. Everything is new today. The screen we have got. Thank you, Jesus. So, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. So both husband and wife sharing the gospel. Praise God. It's a beginning in the kingdom of God. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. So I'll just give it to her. And sister has a testimony, right? So Adi toleo magi. Zalimatri testimony. Share kotaleo atam kotaleo magi. After the morning. Yeah. Magini. Huh? Thank you, Jesus. Praise God. Praise the Lord, everyone. Thank you, Jesus. So English konkani mix. Yeah, oh, English Jesus. Darte magni kote before I start. Bapa che puta cheno vitan me chena vi amen. Magada bapa magada che su povitratmya. Tu karga deta dimbasta ya disa pasot. This is the day that the Lord has made. Thank you, my Lord, ki आमचे जीवित जावन आहा एक testimony
आनी ते तुज्याच नांवा वरवीं जेसू जे वरवीं तूं आमच्या जिवितान येयलो ए बी एक लेबरर येयलो आमच्या जिवितान रोंपलें आमच्या काळजान बरी मातयेर तें पडलें आनी आयज एक व्हडलें झाड दिसती पडटा आमकां ते पासत आमी तुका आर्ग दिताय आनीक मोगड्या बाप्पा मोगड्या जेसू ही फळां आमकां न्हू पूण ही फळां जी आमचे सोर भोंवती हाय तितल्याकूय ही फळां हें झाड जावन आहा हें बी तुवें रोयलेलें हें व्हडलें वॉचड जावन जालेलें आहा त्या पासत आमी तुका आर्ग दिताय तुवें म्हणलां बी ब्लेस्ड बी अ ब्लेसिंग टू ऑल दोज whom you come into contact with. Thank you, my Lord Jesus, की आयज तुवें आमची ही फिजिकल बॉडी आमची बॉडी उजार केल्या to glorify you, to glorify your name, Lord, and that to know की तुवें आमची authority दिली म्हणून. Lord, to trample down serpents, scorpions, to speak to those demons, to get out of our families' lives, family members' life in your name, Lord Jesus. And तुवें म्हणलां जेन्ना आमी तुजें नांव उजार पोतली every knee shall bow to the name of Jesus. Amen. Thank you, Jesus. You make this prayer to Abba Father in Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. So, सगळीं म्हाका ओळखोनाय आसतली सिस्टर जोनिना आमी फर्स्ट टायम मेवताय बट हांव नको पनिनो हांव येयलेलें एक दीस सो आय डोंट नो थँक यू जीसस आनी हो दीस ब्रदर रेमंड जेन्ना जियो आहालो तेन्ना तेणी प्लॅन केलोलो आनी सिस्टर जोनिना हांव नको तो विटनस आहा तेणी सांगलेलें की एक दीस हांव येवन ही टेस्टिमनी दितोलें म्हणोन लास्ट टायम जेन्ना हांव येयलें तेन्ना म्हाका दिवंक मेळोना कित्याक तेन्ना ब्रदरूय बरो नाहलो तो वे आहलो सो म्हाका दिवंक मेळोंक ना आनीक हांव नको खालें आयज दितोलें म्हणोन बट थँक यू जीसस दीस इज द डे दॅट द लॉर्ड हॅज मेड एमेन सो म्हाजी जर्नी स्टार्ट जाली म्हाजी आनी म्हाज्या घोवाची इन द इयर 2020 एंड ऑफ 19 ओके आनी सुरू कशी जाली खूब पावटी जेन्ना आमच्या जिवितान सगळें बरें आसता तेन्ना आमकां देवाचो उगडास येयना आमी सगळें कितें कोत्ताय आमचे ओन एबिलिटीचेर कामाक वचपाक जावं भुरग्यांचें करपाक कितेंय जावं तें आमचें ना म्हाका सगळें बरें आहा म्हाज्या जिवितान हांव म्हाज्या ओन एबिलिटीचेर देवाक घेवन केन्नाच ना जेजूचें नांव केन्नाच घेवप लायक घेतालीं टेस्ट कोत्तालीं बट हे भाशेन देवाचें उतर वो ऑथॉरिटी आमकां दिलेली आहा म्हणी आमकां केन्नाच खबरूच नासली या सो थँक यू जीसस जेन्ना आमी दोगांय एका पाडी काम कोत्तालीं ओके इन मेनी इयर्स अबाउट 10 years कशें जालेलें आमकां काम कोत्ताय सेम जाग्यार सेम टायम एंड सगळें बरें चलतालें एंड ऑल ऑफ अ सडन म्हाजो घोव एक युनियन रॅप आलो हेल्थ एंड सेफ्टी रॅप आनी तेका कितेंय रॉंग जालेलें ते कडेन पळोवंक जायना आनी आमचो लोक चडसो गोंयकार थिंग काम कोत्तालो आनी तेजें काम आसलें म्हणजे तेंचे हेल्थ एंड सेफ्टी लागोन सगळें करपाचें पळोवपाचें सगळें सारकें चलता आनी थिंग मॅनेजर आसले ते दुसरे आसले भायले गांवाचे आनी ऑन बावर्ती एक पाकिस्तानी आसलो आनी अशें करून जायते खूब तेवूय काम कोत्ताले आमचे बाराबोर सो जेन्ना आमी काम कोत्ता तेन्ना तो तांकां सांगोंक लागलो पळय आपणाक हें कोंताक येयना आनी तेणें सायन मारूंक जाय आसली ऑन एवरी डॉक्युमेंट पास करपाक आनी तो सायन मारले बगर ते फुडें वचना आसले सो तो पाकिस्तानी मॅनेजर आसलो तो खूब बेजार जातालो लायक यू नो हो अशें कित्याक कोत्ता आनी आनीक युनियन रॅप खालो तोवूय आमचो गोंयकारूच आसलो तो कितें कोत्तालो तो तेका जाय तशें कोत्तालो मॅनेजराक जाय तशें बट ते म्हाज्या घोवाक तेका कोंताक येयना आसलें तो वचोन तेका सांगतालो तूं हें सारकें केलें बगर आपूण सायन मारना म्हणून मागीर हे भाशेन जायतो तेंप गेलो हें जालें सगळें आनी एक टायम येयलो जेन्ना ते कितें करूं लागले म्हाजे घोवाक तेणी डील दिली म्हणजे थिंगा कितें आसलें आमकां क्लॉकिंग इन एंड आउट नासलें तेन्ना तुजें काम काबार करपाचें आनी तुवें वचपाचें घरा ते भाशेन आसलें सो एवरीबडी यूज टू एन्जॉय दॅट फेसिलिटी आनी आमी सगळीं कोत्तालीं कित्याक फिनीश एंड गो नो कोण करपाक ना एवरीबडी वील टेक द बेनिफीट ऑफ दॅट सो हे भाशेन चलोंक लागलें आनीक
एक दीस येयलो, एक मॅनेजर येयलो आनी म्हाज्या घोवाक म्हणूंक लागलो, तूं घरा बेगी वयता म्हणूंक लागलो. तेणें सांगलें, तुवें आपणाक सांगलां, तुका आमकां बारपोर वच घरा. सो एट दॅट टायम आमी नोको हाली हें घोवाक म्हाज्या ट्रॅप सेट केलेलें म्हूण तेणी फॉर दीस तेका कामाक काडपाचो. आनी एट दॅट टायम आमी दोगांय काम कोत्तालीं. तेणें तेका घरा वच म्हूण सांगलें आनी यू आर सस्पेंडेड फ्रॉम वर्क. आतां आमी ते बोटीन हालीं जंय जेजो आलो, पूण ते वादो मोड येयलेले ते आमी ऑथॉरिटी यूज करपाक नोको हालीं. कित्याक आमी आमचे ओन एबिलिटीचेर डिपेंड कोत्तालीं. सोगलें एवरीथींग. मिसाक वयतालीं, ना आयज ड्युटी न्हू, मिसाक संडे मिसाक वोसोंक जाय लायक नॉर्मल पीपल. वोस मिसाक गेली. ओके एंड थँक्यू जिजस. हे भाशेन जिवीत चलोंक लागलें. मागीर आतां सस्पेंड केलां, आतां कितें कोत्तोलें? एक सायडीन आमचें लायक आमी घोर बांदतालीं आनी खूब आमचेर प्रेशर पडोंक लागलो. तेका काम मेवना जालें त्या टायमार बिकॉज इट वॉज अ व्हेरी बिजी टायम ऑफ द इयर. आनी त्या टायमार सोगलीं बुकींग जालेलें आसता, चडशीं कामाक गेलेलें आसताय आनी हांव एकलेंच जालें त्या टायमार जोडपाक. आनी तिवूय जाल्यार आमी दोगांय पार्ट टायम हालीं. सो आतां कितें कोत्तोलीं? जे भाशेन आमी नॉर्मल सोगलीं वयताय, देवाक सोदूंक वयचो पडलो. सो थँक्यू जिजस. सो हो स्क्रिप्चर म्हणटा इन रोमन्स 8:28. And we know that in all things God works for the good of those who love Him, who have been called according to His purpose. So, हे वादो मोड येवपाक लागलें. हांव फर्स्ट जॉइन जालें रिट्रीटांत लायक थ्रू द डिवायन UK. मागीर लोगोस आनी डिफरंट रिट्रीट ऑनलायन तेन्ना, कित्याक कोवीड टायम तो. आनी कोवीड टायमार तेका काम मेवपाक व्हेरी डिफिकल्ट जावपाक लागलें. आनी आमकां काम हालें तेन्ना बाय गॉड्स ग्रेस. आतां चलता, वोसोंक लागलो तो हिंगा थिंगा. मागीर कितें जालें, अशें करून आमकां जायत जाण येयले आनी केस फायल कोर म्हणूंक लागले कित्याक अनजस्टली काडलो म्हणून. बट एट दॅट टायम वी डिडंट नो दॅट वॉज द रॉंग डिसिजन. इवन म्हाज्या घोवाक लायक थ्रू ऑनलायन तेका 2 पाद्रींनी लायक दे स्पोक सेयींग, दोग जाणांची केस पोटान आहा, तुमी फुडें वचनाकाय कित्याक यू वील नॉट वीन ऑन बार्ट्या फुड्यान तुमी जिखपाक नाय म्हणून. आनी जेन्ना ती केस फायल केली 2 वर्सां जालीं. इन दॅट टायम एक ओरोस जाता म्हणल्यार आतां ही देवाची मर्सी, द मर्सी ऑफ गॉड. म्हाका ऑफर केलें टू गिव मी अ फूल टायम जॉब. आनी एक कामार पे रोल आसता, सिनियॉरिटी म्हण आसता. सिनियॉरिटी तुज्यान स्कीप करून मुखार वचोंक जायना. म्हाजी सिनियॉरिटी साप लास्ट हाली. सो जेन्ना आतां हो टायम येयलो ते म्हणूं लागले, आयसाले सिनियॉरिटी हें जायना, नो म्हणूं लागले, वी नीड यू, सो वी स्कीप ऑल दॅट एंड आमी तुका फूल टायम जॉब दिताय म्हणूं लागले. एंड दीस वॉज द मर्सी ऑफ गॉड. कित्याक जे आमी दोग जाण जोडटाले ते हांव एकलेंच काम करून जोडपाक लागलें. इन द मीन टायम ताका हिंगा थिंगा काम सोदपाक त्रास जाले, पूण थोडें भोव मेवतालें. सो ड्युरींग दॅट टायम हांव हें चलता तेन्ना म्हाका कोवीड जालो एंड आय वॉज एट होम. सारकी क्रिटिकली येयल तशें हॉस्पिटलान बा कांय वचोंक पडोंक ना, बट आय वॉज होम. ड्युरींग दॅट टायम हांव जेन्ना ऑनलायन रिट्रीट्स पळयतालें ऑन द यूट्यूब, एक दीस कितें जालें, ब्रदर जॉन्सनाचे रिट्रीट येवपाक लागलो. लायट चलतालें न्हू तेन्ना दीसभर. ओय, म्हाका कामाचेर तेज्या पयलीं कोण सांगलेलें. हांवें म्हणलें पयलें आनी कोण जावं कोण बसला कदेरार आलता दोलता कितें सांगता जावं कोण. आनी हांवें मास्क ओपन केलो आनी बंद केलो. ओके. आनीक तेजे फाटल्यान आनीक प्रिचर सेम त्याच ग्रुपांतलो JCILM ते प्रिचींग दिवपाक लागले. ते एग्जॅक्टली जे म्हाजें सिट्युएशन पळय जाता ते उलोवपाक लागले. आनी हांवें घोवाक दाखोवन यो रे म्हणलें, पळय सेम म्हणलें आमच्या जिवितान कितें जाता ते उलयता म्हूण सांगलें. सो थँक्यू जिजस. आनी म्हाका खबर नाहली तेन्ना ती उतरां फेथ इज कंटेजियस एंड फेथ कम्स बाय हियरींग एंड हियरींग बाय द वर्ड ऑफ गॉड. हें म्हाका कांय खबर ना तेन्ना. थँक्यू जिजस. मागीर ड्युरींग दॅट टायम आनीक दीस कितें जालो, आतां म्हाजी सासूमाय हाली ती गोंया आसताली, आमी UKक आसताय.
आनी ती गोंया आसताली, ती आतां ना. अँड थँक्यू जीजस शी इज इन युअर आर्म्स, बिकॉज ज्या दिसा ती मेली ती हांसोन मेल्या म्हणून जेजू तूं म्हाजो सोमी आनी दोनी हे म्हणून ती मेल्या, कित्याक हांव ते एकूय उतर शेअर कोत्तालें. थँक्यू जीजस. आनी ती जें हांव इन्स्ट्रक्शन ते दितालें ती घेताली आनी ती म्हणटाली. थँक्यू जीजस. सो तेक लागोन हांव पोवपाक गेलें. एक म्हाका ग्रीन अशें करून तुम फेन्साक बा घालताय तें दिसती पडलें, पनिनो आसतालें तें पयलें. हें खूंय तर गोंया बरें बिचीरशें, आनी ब्रदर रेमंड थिंगा कोंकणीन प्रिचींग दिता. हांवें म्हणलें हें म्हाजे सासूमांक बऱ्याक पडटलें, कित्याक ते इंग्लीश कोण आहली. सो पळय जाल्यार सिस्टर झिनिया फर्स्ट टायम टेस्टिमनी दिवपाक लागली. सिस्टर सुमित्राची भावान दिली, मागीर आफ्टर दॅट सिस्टर झिनिया, कित्याक म्हाका व्हेरी क्लियरली उगडास आहा. आनीक सिस्टर झिनिया धांवन येयलेलें. आनी दॅट वॉज द फर्स्ट टायम जेन्ना ब्रदर रेमंडान तेका सांगलेलें 1 म्हयन्यान तुजो घोव खूंय आतां तुका कळटलो म्हणून. हांवें म्हणलें हें कितें अशें जाता, अशें सांगताय. आख्खी रात 2 देखून हांवें ती टेस्टिमनी काबार जावसोर हांवें ती पयली आख्खी. आनी घोवाक सांगलें कोण बरें ब्रदर रेमंड म्हण हा, बट नंबर कसो घेवं आप तेजो. हांव नो कित्याक हांव कोणाकूच चोवकोना. हांवें जेसीएलएम हांव कंटिन्यू करून आल पोवपाक. पूण एक दीस हांव ब्रदर येयले तेन्ना एलिस्टनागेर गेलेलें टिचींग दीत तेन्ना ब्रदरा कडेन कितेंच विचारूं ना म्हण तेका हांवें म्हाज्या घोवाच्या कामाचें सांगोना, हांवें तेका सांगोना म्हाजें रोजार कोर म्हणोन. कित्याक हांवें आयकलें की ब्रदर रोजार कोन्न म्हणोन, वेन यू से प्रे फॉर मी ओ. सो हांवें सांगोना म्हाजी सिट्युएशन कांयच सांगोंक ना, फकत गेलें. हांव जाणा एक नोटबूक कोत्ताय म्हणोन, एक पेन गेलें तो कितें सांगता तें आयकलें. बट शॉर्ट टायमान कितलें मेवतलो तुका, चड मेवना. सो जेन्ना ब्रदरान सांगलें हांव सोदूंक लागलें JCILM कितें. आतां सगळी रिसर्च करूंक लागलें ऑनलायन, कांय ना म्हाका कॉन्टेक्ट नंबर कोणाचोच. सो जालें जायते म्हयने गेले. तेन्ना तेणी फोंड्या रेतीर स्टार्ट केलो. फोंड्या रेतीर स्टार्ट कोत्ता तेन्ना हांव अशें आयकोतालें. आनीक ऑनलायन आहा तेन्ना आतां हांव सांगता ब्रदर रेमंड प्रीच कोत्ता, आवय ब्रदरा नंबर म्हाका जावो, कसो म्हाका मेवतलो ब्रदराचो. तेन्नाच ब्रदर म्हणो लागलो जी कोण ऑनलायन हाय आपूण म्हणो लागलो आपणाचो नंबर दिता. आनी तो म्हणो लागलो डिस्प्ले केलो हा ऑन द स्क्रीन. हांवें म्हणलें थँक्यू जीजस, तूं जाणा म्हाका नंबर जावो हाल म्हणोन. आनी द फर्स्ट मेसेज हांवें कितें केल्यार कितकोन कॉन्टेक्ट कोत्तोलें घाली मेसेज प्रेज द लॉर्ड म्हूण घालें. कित्याक प्रेज जीजस ओ ब्लेसड मॉर्निंग अशी ब्लेसड ते उतरां उजार करपाक तेन्ना आमकां ती लॉस दिसताली. प्रेज द लॉर्ड देखून म्हणपाक कामाचेर एकलो दादलो आहलो तो अशें करून देवाचें कोत्तालो, आमी तेका चावयतालीं प्रेज द लॉर्ड म्हणटालीं. पळय येयलो प्रेज द लॉर्ड. आयज आमीच प्रेज द लॉर्ड जालीं. थँक्यू जीजस. सो थँक्यू जीजस. हय. आनीक जेन्ना ब्रदरान थिंग सांगलें हांवें बेगीन हें केलें, नोट डावन केलें आनी तेका हांवें घालें प्रेज द लॉर्ड मेसेज. ब्रदरान म्हाका पोत्ती रिप्लाय केलें, प्रेज जीजस, गॉड हॅज ब्लेस्ड यू. गॉड will bless you, no? God has blessed you. जेन्ना म्हाका ब्रदरान ही उतरां म्हाका घाली, जेजो म्हणलें ही कोणाच्यानी भाशेन म्हणो जाता, हॅज ब्लेस्ड यू. आतां कोणाच्यानी म्हणो जाता न्हू, विल ब्लेस यू, फ्युचर टेन्स. हॅज ब्लेस्ड यू कित्याक घालें म्हाका. आनी हांवें घोवाक सांगलें, तो आहलो तूं जाणा म्हणलें ब्रदर रेमंडान म्हाका म्हणलें हॅज ब्लेस्ड यू म्हूण घालें. तो कितें प्रोफेसी बाकोत्ता काय अशें दिसलें म्हाका. सो थँक्यू जीजस. कित्याक त्या टायमार आमी खूब फायनान्शियली स्ट्रगल जातालीं दोगांय. मेनी टायम्स आमकोडे कांय आस नाहलें, कित्याक दोग जाण भुरगीं हाय. तेचें म्हाका 19 years चेडो आहा आनी 15 years चोड आहा. आनी तेन्ना ती चोडलो 5 years बॅक नाव. सो तेन्ना आमकोडे दोगांय स्ट्रगल जातालीं. घरांतलें थिंगाय आमकोडे घोर आहा, गोंयाय घोर. सो सगळें कशें जातलें. एंड स्लोली कितें करपाक लागलें, हांवें केन्ना कॉन्टेक्ट करूं ना ब्रदराक. हांव क्लासीक जॉयन जातालें ब्रदर रेमंडाचें. आनी थ्रू दॅट हांवें स्टार्ट केलें नोट्स बरोवपाक लागलें. हांव नोको म्हाका तेन्ना सारकी तान बूक लागपाक लागली. दीस रात कामाचेर देखून हांव ड्रायव्ह कोत्तालें धाकटी गाडी आनी कलेक्शन कोत्तालें. सो तेन्ना हांव कितें कोत्तालें, थांबतालें हुंयी टिचींग दिता तेन्ना फास्ट बरोयतालें नोट्स, रिमायंड मारतालें, पोत्ती बरोयत रावतालें. तेन्ना म्हाका खबर ना हें उतर मातशें म्हाका अंडरस्टँडींग मेवता म्हूण देवाची उतराची. पयलीं म्हाका पोवंक केलें की वर्ड्स हॅव पावर.
Proverbs 18:21 जिवीत आनी मरण आमचे जिबेर हा म्हणून कित्याक आमी कितें म्हणटाली दोगांय त्या मॅनेजराक लागून म्हाजें काम गेलां त्या मनशाक लागून काम गेलां पूण आमी आमच्या जिवितांत जायतीं दोगांय उलयले आसतलीं तें आमकां खबर ना कित्याक तेन्ना आमी अननोइंगली खूब अशें करून मागीर हांव मातशें सांगतालें तेका लागून म्हाजें घोवाचें काम गेलें आनी अशें तशें कित्याक आनी खूब न्हू लोकूय म्हाका लोजयेन घालूंक लागलो कित्याक आतां हांव एकल्यान थिंगा कितें जालें तुज्या घोवाचें कशें गेलें तेजें काम मातशें एक चोर कसो हें कोत्ताय भितरली खबर कांय लोक जाण आसतना तेन्ना लोकांक सगळ्या तेगोशी तो हेल्प कोत्तालो बट त्या वक्तार बुजवण दिवचे सुवातेर ती म्हाका मोग करपाक लागली केळूंक लागली पूण आमी जाण जावपाक जाय की मनशाक कडच्यान आमकां केन्नाच कम्फर्ट मेवपाक ना देव एकलोच आमकां कम्फर्ट कोत्ता कित्याक तो जावन आहा गोठाय आमच्या जिविताची सो हें चालू जालें म्हाज्या घोवाची केस जावंकूच ना तेन्ना आनी जेन्ना हें चलता तेन्ना रेतीरूय आयकोतालें हांव सगळें होल डे स्टार्ट दिमेर रावन म्हणजे रोजार परोवप आनी आख्खें म्हाजे वर्क्स कोत्तात हांव स्टील आय मीन माय वर्क्स ओके या आय एम डिपेंडींग ऑन एवरीथींग लायक इन फास्टींग आनी तें सगळें एवरीथींग करूंक जाय न्हू आतां रोजार परोवप तेसा कोंत घेवन सगळा दीस ओके करूंक जाय आमी सगळें बट जाण जावन एक कित्या पासत आमी कोत्ताय तें थँक्यू जिजस सो घोवाचे म्हाजे केसीस टायम येयलो तेणें खूब पयशे हें केलेले अबावट 40 lakhs कशे गोंयचे तो केस जिकोंक ना ओके एंड दॅट वॉज द बिगिनींग ऑफ एंटरींग इन टू द वर्ड ओके त्या दिसा सान तेणें निचोव केलो आयज सान म्हणलो तो एल्कोहॉलीक नाहलो घेतालो ते जुत्तालो ग्लास थिंगा बट स्टील एल्कोहॉल 6% जावं 2% जावं एल्कोहॉल इज एल्कोहॉल सो तेणें सांगलें आयज सान हांव निचोव घेता कितेंय तो हांव बरी काम करतलो आयज सान आपूण एल्कोहॉल सोडटलो बट यू नीड गॉड्स एबिलिटी इन दीस ओके थँक्यू जिजस आनी आयज पासून तो 5 वर्सां जालीं त्या एल्कोहॉलाक केन्नाच टच करूं ना a lot of family members देखून फोर्स कोत्ताय म्हणटाय देखून तूं कितें रे घेयना बट नो इट इज गॉड्स ग्रेस and it is God only who gives us the desires of our heart. Thank you, Jesus. So here start जालें Proverbs 18:21 शिकोंक लागली तेका तेन्ना कांय येना तो स्टील फोन कोत्तालो फ्रेंडाक आनी कोय म्हणटालो अशें जालें तशें जालें ओके GMC म्हणटाय आमी ग्राम्बलिंग ओके मर्मरिंग एंड कंप्लेनिंग मागीर हांव तेन्ना कामाक स्टील आसलें न्हू थिंगा सेम प्लेस स्लोली जेन्ना हांव देवाचें उतर आयकोपाक लागलें हांव बोगसोण्याचेर शिकोंक लागलें ही सोजमोणी मेवली म्हाका की अनफॉरगिवनेस कित्याक हें आमकां हारलें कित्याक आतां ते मॅनेजराक कशें बोगशितोले आमी जरी तर तेका लागून म्हाजें घोवाचें काम गेलें आयज कांय ना आमी त्रास पडटाय आमकां टायमींग चेंज जालो भुरग्यांक लागून कितें कोत्तोलीं मागीर बोगसोण्याचेर हे शिंकता तेन्ना स्लोली कळलें की बोगसोण्यान अनफॉरगिवनेस इज लायक तूं सोत्री घेवन हा बेसांव देव वतोयता पूण ती सगळी भायल्यान पडटाय तुजे पडनाय आतां चॉयस इज इन युअर हँड्स तुका त्या मनशाक बोगसूंक जावो ओ नाका द डिसिजन इज युअर्स यू टेक द वन स्टेप देव तुजे 99 घेता हांवें घोवाक सांगलें जाणा तो मॅनेजर म्हण सदां बसोन आसता थिंगा आनी एवरीडे म्हणल्यार हांव घरा वयता तेन्ना म्हाका दिसती पडटा हांव कितें करूं वोसोन तेका सॉरी म्हणो तेजेर अगेन्स्ट केस फायल केल्या आनीक कितें करूं हांव वयतां एवरीडे येता वयतां पळयता तेका बट उलोवपाचें हांव स्टॉप जालें मेनली लोकांक सांगपाचें एक्सप्लेनेशन दिवपाचें बंद जालें आनी हांव अवॉयड करूंक लागलें लोकां कडेन उलोवपाचें जे सगळे लोक पळय थिंग कामाक आसताले हांव पयसल्यान वचपाक लागलें कित्याक इचात्ताय न्हू म्हाका कडेन आतां बट दॅट वॉज द बेस्ट थिंग जें म्हाज्या जिवितांत जालें तें तेन्ना म्हाका सोजमोण नाहली Proverbs 18:21 तें मागीर कळलें बट स्लोली देव हेल्प करूंक लागलो म्हाका आमकां दोगांयकूय करेक्शन करपाक आमची करेक्शन दुसऱ्याचें न्हू सो एक दीस असो येयलो आतां हांव नो खाली होली स्पिरीट कोण तो हेल्प कोत्ता विचित्र भास ना कांय ना हांव कांय नोको होली स्पिरीट म्हाका एक मोनान आवाज येवपाक लागलो हांव चलोन वयतालें आनी तो मॅनेजराचो रूम हिंगालो पास बाय जालें हांव मुखार पावलें बरें मुखार पावलें आनी परतून येयलें वॉस
तेक सॉरी मागोश आयकोंक येवपाक लागलें वोस गेलें हांव आनी तुका हें बोल्डनस जाय देवाचें टू गो एन आस्क फॉरगिवनेस आनी हांवें घोवाक सांगलें हांव वयता तेचे फुड्यान आनी आमचे ल्हान दोगांयचे मागता सॉरी तो म्हणूंक लागलो वोस माग कित्याक म्हाका तेजें परमिशन जायें ऑन हीज बिहाफ हांव कितें कोत्तोलें तो तेका कांय येवपाक मेळना थिंगा सो गेलें हांवें सांगलें म्हाज्या घोवाच्या नांवान आनी म्हाज्या नांवान म्हणलें वी आर सॉरी फॉर वॉट एवर केस फायल केली आनी वी फॉरगिव यू ऑल्सो म्हूण सांगलें इन जिजस नेम आनी तो मुस्लीम इन जिजस नेम बी हें म्हाजें म्हणलें देवान म्हाका सांगलां तुका बोक्षी म्हणून आनी ती फॉरगिव यू एज वेल म्हूण सांगलें आनी हांव येयलें आनी त्या दिसा सावन म्हाका इतली लायट फील जावपाक लागलें तोवूय स्लोली घोवूय म्हाजो स्लोली तें कितें उलोयतालो फोन मारतालो तेका आयकोवलें फोन मारून आनी कोणाक कांय तुका हेल्प मेवपाक ना सो स्लोली हांवें तेका फोर्स करूंक ना तेन्ना पूण म्हाका दिसतालें तेका फोर्स कोरपाक तूंय आयकोय देवाची उतर आमकां सगल्यांक जाय आमचीं भुरगीं आमची घोव आमची बायलो सगलीं आमची गोच्चीं अशें जे भाशेन आमी आयज हिंग हाय तशें तिवूय येवन बसलेलीं आमी स्पिरिच्युअली आमी बिलीव कोताय ती हाय म्हणोन हिंग हाजीर सगलीं एमेन थँक्यू जिजस आनी म्हाका आयज दिसती पडटा 5 वर्सांनी कितलीं म्हाजी फॅमिली मेंबर्स आर ऑलरेडी इन द वर्ड एंड आय गीव ग्लोरी टू गॉड फॉर दॅट थँक्यू जिजस सो हें चलोंक लागलें जालें तें फॉरगिवनेसा फर्स्ट स्टेप घेतलें मागीर स्लोली म्हाका पळोवंक लागलें स्पिरीट सोल बॉडी एक कन्फ्युजन कशें सारकें आतां कितें स्पिरीट कितें सोल कितें बॉडी कांय खबर ना घुस्पोतात सगळें ओके स्लोली म्हाका हिवूय सोजमोणी मेवपाक लागली थँक्यू जिजस मागीर अथॉरिटी वीच इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग की आमी अथॉरिटी घेवंक जाय म्हणोन जाण जावपाक जाय की देवान ही जेनेसीस 1:26 सांगलां की आमकां अथॉरिटी दिली म्हणोन आनी जी एडमाक लागून आमी लूज केलेली ती देवान जेजून खुर्सार नेलें तेन्ना तेणी सांगलें इट इज फिनिश्ड आनी ती अथॉरिटी काडून जोण एकल्या कोडे आमकोडे दिलेली हा म्हणोन ही अथॉरिटी आमी यूज कोरपाक लागोंक लागली हांवें स्टार्ट केलें आतां कशें कोत्ताय सिंपल उतरांनी ब्रदर वय शिकयतालो ब्रदर रेमंड ब्रदर जॉन्सन मागीर म्हाका बरें दिसोंक लागलें ब्रदर जॉन्सन बा शिकयता तें आयकोपाक कित्याक तो व्हेरी स्लोली इन डिटेल बरें कोन्न सोजमावपाक लागलो सो बरोयतालें न्हू एवरी प्रेयर हांव बरोवपाक लागलें एवरी प्रेयर मागीर म्हाका डिजायर येवपाक लागलो सिस्टर जोनिना बाय हार्ट म्हणटा स्क्रिप्चर्स कितलीं जाणां बाय हार्ट शिकताय स्क्रिप्चर्स कशें म्हणटाय तीं आतां हे स्क्रिप्चर्स म्हणजे कितें खबर ना देवाची उतर म्हणोन ते सो थँक्यू जिजस एंड इट इज अ सीड जे बॅग देवान आमकोडे दिलें हा आमी आल्ताराचेर दवरताय बट तें रोयनाय म्हणोन हें रोयल्यारूच हें व्हडलें झाड जातोलें म्हणोन थँक्यू जिजस मागीर अथॉरिटी यूज करून आमी हुकूम घालो सयतानाक जे लॅक आमच्या जिवितान येयलेलें तेका हुकूम घालो जॉबलेसनेस भायर सर म्हूण आमच्या जिवितान आयज केस काबार जाली नेक्स्ट डे म्हाज्या घोवाक काम मेवलें आनी तेका जाय आहलें थिंगा तेका काम मेवलें आनी थँक्यू जिजस 2 वर्सां तेणें केलीं थिंगा एंड आयज जे काम तो कोत्ता ही इज अर्निंग 3 times द मोर वॉट ही वॉज अर्निंग इन द फर्स्ट जॉब थँक्यू जिजस सो अ गॉड इज अ गॉड ऑफ अबंडन्स आनी हे बेश्टेंच जावना आमी सोवींग एंड रिपींग नोका आहलीं हाव टू गीव टायट आमकां खबर नाहली दितालीं पयशे घाले हें जालें दिलें आनी ते वयल्यान नांव सांगोन दिलें कळपाक जायना सगल्यांकू हांवें दिलें म्हणोन न्हू सो थँक्यू जिजस जे आयज आमी वेळ सगलीं हिंगा मोगताय तोवूय जायना आहा असो जे सीड आमी सो कोत्ताय कित्याक आयज आमी सगलीं हाजीर जाले ती बरी माती घेवन येयलें हें बी आमच्या काळजान रोव हें झाड जावं दुसऱ्यांकूय दिवपाक एंड थँक्यू जिजस सोईंग एंड रिपींग हें शिंपोवंक लागलें की जेन्ना आमी सोग कोत्ताय इट कम्स बॅक टू अस 100 folds बॅक 5 years आनी आयज म्हाज्यान बोल्डली म्हणोन जाता वी बोथ आर दॅट फ्री कितेंच ना जेजून आमकां उणी केलेलें सुपर नॅचरल जिवी जियेताय डिपेंडींग ऑन आवर गॉड द फर्स्ट थिंग वी वेक अप इन द मॉर्निंग आमी सुरू कोत्ताय जेजू आयज
हो दीस दिला तुवें आमकां तुका ग्लोरिफाय करपाक. जी मनशां आमच्या जिवितान येताय आनी परत येताय कित्याक म्हाजो घोवूय आयज शॅर कोत्ता देवाचो उतर आनी जे शॅर कोत्ता हिंग गोंयां सोंपें करपाक कित्याक आमचो लोक इजिली तुजेर शॅर करूंक मेवता. भायर सोगली ती हाय ती एथिस्ट म्हणो जाता कित्याक गोरे आनी तुजेर डिफिकल्ट शॅर करपाक कित्याक आमच्या लोकांक मातशें पूण सोजमोणी देवाची उतराची मिसाक वयताय बायबल रीड कोत्ताय सोजमोणी घेताय पूण तांकां कांयच सोजमोणी ना देवाची उतराची. मागीर स्लोली हांवें म्हाज्या घोवाक फोर्स करुना. तोवूय टिचींग आयकोंक लागलो. तोवूय आयकोता एवरी डे. सकाळचें स्टार्ट करूंक लागलो. स्लोली तेणेंय आपणाची करेक्शन करपाक स्टार्ट केली. There was a lot of things. हांव सांगना कित ते बट अ लॉट ऑफ थिंग्स दॅट वी हॅड टू मेक करेक्शन्स. जे भाशेन उतर उलोवप बायक उतर उलोवप ओ वॉयस रेज करून हांव म्हणना आतां देखून आमी सारकी प्युअर सारकी वॉश्ड इन स्नो एंड वायट हाय म्हणोन आयज देखून आमी पडटाय. बट हाव क्विकली डू यू स्टँड अप? हाव क्विकली डू यू रिपेंट एंड रिन्यू युअर मायंड? दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. थँक यू जीजस. सो स्लोली तोवूय स्टार्ट करूंक लागलो. तोवूय उतर आयकोपाक लागलो. ब्रदर रेमंड जाल्यार तेजो फेवरेट जाला सारको. कितेंय जालें ब्रदर रेमंडाक फोन मारप आनी ब्रदर म्हणटा तेका ब्रदर तूं भिनाका तुजें काम जालें. ब्रदराचें आमचें उतरां. सो थँक यू जीजस. मागीर स्लोली म्हाका तो म्हणोंक लागलो तूं कित्याक तो एक लॉरी ड्रायव्हर वीच इज जीवी व्हडली गाडी ती. सो तो एक ड्रायव्हर व्हडलो गाडयेचो तूं कित्याक कोन्ना. हांवें म्हणलें म्हाका कडेन कशें जातलें म्हाका कडेन जावपाक ना तें. स्लोली जेन्ना देवाच्या उतरान येयलें म्हाका कळलें की आय कॅन डू ऑल थिंग्स थ्रू जीजस हू गिव्स मी स्ट्रेंथ. आमेन. थँक यू जीजस. हांवें म्हणलें बरें हांव शिकतां. एंड स्टार्ट केलें शिकपाक. टेस्ट पास जालें लायक थियरी आसता. मागीर येयलें प्रॅक्टिकल. तेन्ना ब्रदर रेमंड आहलो आमचो. फर्स्ट टायम गेलें फेल जालें. ब्रदराक धाडलो रिपोर्ट. ब्रदरान कॅन्सील केलो. कॅन्सील करपाक हांव नोको की आमच्या रिपोर्ट कॅन्सील करपाक जातालो म्हणोन. सो ब्रदरान कॅन्सील केलो रिपोर्ट आनी म्हाका धाडलो दॅट ही पास्ड एंड आय कॅन्सील दीस रिपोर्ट इन जीजस नेम. ब्रदर तूं कितें बरयता म्हणल्यार हांव ऑलरेडी फेल जाला आनी तूं कितें धाडटा म्हाका. नो आय बिलीव यू ऑलरेडी पास इन जीजस नेम. गेले दुसरे पाव जावना कित्याक ती ब्रदर जॉन्सन आहलो तेन्ना थिंगा आनी एवरी डे हांव रितीराक वयतालें तो तेन्ना थिंगा. फॉलो कोन्नाय सारके डिसायपल्स ते भाशेन तो ह्या गांवान वयता त्या गांवान. ब्रदर म्हणटालो म्हाका तूं हालें येतोलें. हांव म्हणटालो ब्रदर पयलीं म्हाज्या घोवा कडेन विचारता. व्हेरी गूड म्हणटालो म्हाका. यू आर अ सबमिसीव वायफ म्हणटालो. थँक यू जीजस. यू मस्ट टेक द परमिशन फ्रॉम युअर हजबंड. दॅट इज व्हेरी गूड. दॅट इज वॉट आय लायक म्हणटालो म्हाका. थँक यू जीजस. मागीर जेन्ना हांव थर्ड टेस्ट आतां येयलें म्हाजें एंड आतां ते दीस रातचे द प्रिवियस डे म्हाका आनीक आमचे गोंयचो ग्रूप तो मेवलो आनी थिंग तेणी म्हाका शिकयलें की आय हॅव टू डिक्लेअर वॉट आय वॉन्ट. जें म्हाका कितें जाय तें डिक्लेअर करूंक जाय म्हणोन. सिस्टर समांताचें टिचींग मेवलें म्हाका ते दीस आनी ती थिंग शिकयताली तें म्हाका इतलें कॉन्फिडन्स दिलें वचपाक द नेक्स्ट डे. द फर्स्ट थिंग दॅट आय डीड वॉज हांवें सोगलीं बरयलें तें कितें सांगतालें तें. म्हाजी चाव देखून हांवें सकाळीं वयता तेन्ना ब्लेस केली. जेजू म्हणलें हें मागणें हांव नखालें थ्रू ब्रदर जॉन्सना वरवीं हांव तें शिकलां. दॅट आय ब्लेस दीस वॉटर बिलिवींग जस्ट एज यू टर्न वॉटर इन टू वायन and wine into your precious blood at the altar. I believe that this tea of mine has turned into your precious blood, Moran. And every fear inside of me is destroyed in Jesus' name. Kita Revelations 12 and Borela we overcome evil by the blood of the Lamb and the word of our testimony. Amche testimony kite na maka azon birat aha bitor ona. So हांव गेलें आनी म्हाका खूब आफ्टर म्हाजे घोवाचें तें जालें तेन्ना फियर येतालो, पॅनीक, एन्शियसनस ऑल द टायम थिंग कामाक वचपाक म्हाका नाका दिसतालें वचपाक कामाक थिंगा. सो स्लोली ए फियर हे सोगलें वचपाक लागलें. म्हाका कळोंक लागलें दॅट दीज आर डिमॉनीक स्पिरिट्स म्हणोन. फियर हे खूब म्हाका कशें दिसता आतां कोणूय आमचो ल्हान पडलो आरे धांवन वचोंक जाय भियोन आमी कितेंय जालें आसतलें. बट नो,
Psalm 91 म्हणटा, you've been given angels. आता माझा चेहरो देखून इवन मोटरसायकल चलयता म्हणटा, thank you Jesus for your presence goes with my son wherever he goes. Thank you Jesus that your 1,000 angels are by his side. जाल्यार हांव बरें जावपाक जाय ना, कित्याक देवाचें उतर जावन आहा alive, it is active, it is sharper than the double-edged sword. सो जेन्ना हांव हें उतर म्हणटालें म्हाजीय करेक्शन जातालीं. डबल एजेड स्वॉर्ड म्हणजे दोनूय सायडीन तोरसात, पाजलेली तोरसात. सो हांव म्हणटालीं तेन्ना म्हाजीय करेक्शन जातालीं. ज्या मनशा पासत हांव म्हणटा तेजीय करेक्शन जातालीं. थँक्यू जिजस. सो हें जावपाक लागलें, गेलें टेस्टाक, and I declared, Lord, I said, every person on the road has the mind of Christ. I have the mind of Christ. You have filled me with the divine wisdom. केन्ना स्टॉप जावपाचें, केन्ना मुखार वचपाचें. तुवें ट्रॅफिक देखून सगळें लेस केलां, सगळ्यांक सायडीन काडलें. सायकलिस्ट तर मेवत जाल्यार खूब त्रास पडटाय. कोण सायकल चलोवन आसपाना त्या रस्त्यार तेन्ना. आनीक तूं म्हाका म्हणलें विजडम दितलो, केन्ना मूव जा ओ केन्ना स्टॉप जाय, टू बी फर्म ऑन माय डिसिजन. थँक यू जिजस. आमी द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन द एक्झामिनर. माय गॉड हिमसेल्फ इज अनॉयंटेड हिम. Thank you, Jesus. Your favor is upon me. हें म्हणत वच सांगलेलें म्हाका ब्रदरान. हें म्हणत गेलें and declare that I'm victorious and I've passed my test in Jesus' name. Not on my ability, but on God's ability. गेलें ते दीस हांव भायर सरलें. नॉर्मली पळय एक्झामिनर पडटालो, म्हाका तो पडोंक ना. दुसरो पडलो. And I said, Lord, I thank you की तूं जावन आहा हो मनीस आनी तूंच हें स्टेरींग व्हील धरता म्हाजें आनी तूं चलयता. गेले रस्त्यार एक सायड मातशें कबाचेर चडली, कबाचेर चडोंक उपपाना. चडली. जिजस म्हण सांगलें, आय बिलीव एंड आय डिक्लेअर. ताणें ती पळोवन आ मिस्टेक म्हाजी ताणें इग्नोर केली म्हणून. ओके, एट दॅट मोमेंट ओन्ली आय सेड आनी कॅन्सील करता म्हणून ती मिस्टेक. तेका लागून कांय जावपाक ना म्हणून. गेलें, वॉट डू यू थिंक अबाउट युअर टेस्ट म्हणूंक लागलो म्हाका. आय सेड, आय थिंक आय डन गूड म्हूण सांगलें. कॉंग्रॅच्युलेशन म्हणूंक लागलो, you've passed your test. And आयज हे तिसरी वरोस आतां हांव लॉरी चलयतां. म्हाजो घोव तुमकां दाखयतलो पिक्चर. एंड थँक यू जिजस. हें काम आयज पासून हांव सांगतां, देव हिंगा हाजीर आहा. विदाउट गॉड्स एबिलिटी तुज्यान हें काम करूंक जायना. कित्याक ती खूब व्हडली व्हेकल, सगळी सायडीन तुका पळोवचें पडटा. ल्हान ल्हान गाडी आसताय, झुपून मनीस गाडयो मुखार येताय. So you need divine wisdom. We need God's ability. So every morning, the first thing we wake up, we cover ourselves with the precious blood of Jesus, our family members, the vehicles that we use, the vehicles all on the side, on the road. So सगळ्यांचेरूच आशीर्वाद, आमचेरूच न्हू. आनी हें म्हणून आमी घरांतली भायर सरताय that we take the presence of God with us wherever we go. कित्याक मागीर स्लोली म्हाका कळोंक लागलें की होली स्पिरीट आमचे भितरूच आसता म्हणून. पयलें कितें शिकोवन मेवलेलें आमकां, आमी कितेंय वायट करीत जाता आमकां सोडून वयता म्हणून. बट ना, जोरी तो सोडून गेलो जाल्यार हेल्पर कोण तर आमचो. हू इज अ हेल्पर इन आवर वीकनेस? वी नीड अ हेल्पर एंड द होली स्पिरीट इज अ हेल्पर इन आवर वीकनेस. आतां स्लोली विचित्र भासा वरवीं म्हाका एक भयण मेवली. आनी स्लोली जेन्ना हांव डिवायन युकेक जॉयन केलेलें, म्हाका गिफ्ट ऑफ टंग्स मेवलें. एंड हें हालेलुया तेजेरूच स्टार्ट जालें. सो वी स्टार्टेड प्रेयिंग इन टंग्स. टंग्साचें हें देडे मेवलें. कितें तें पयलीं खबर नाहलें, लॉस दिसताली पयलीं. आतां थँक यू जिजस फॉर दीस, द गिफ्ट ऑफ टंग्स, फॉर द गिफ्ट ऑफ रोरे लॉर्ड. एवरी देड जें तुवें आमकां दिलां, एवरी मावंटन तुज्या हाजीरपणान मेल्ट जाता म्हणून. जेन्ना हे विचित्र भासो उलयताय लॉर्ड, आमी दुसऱ्यांच्याय पासत, आमच्याय पासत, आख्ख्या संवसाराच्याय पासत ही भासो यूज कोत्ताय म्हणून. आनी द स्पिरीट गेट्स कनेक्ट, आवर स्पिरीट इज कनेक्टेड टू द अबा फादर, टू हिज स्पिरीट. थँक यू जिजस. तुका मागणी करूंक कळना, यूज द गिफ्ट ऑफ टायम्स. थँक यू जिजस. कित्याक जेन्ना आमी ब्लेसेड सॅक्रिमेंटा फुड्यान बसताय, आमचो पयलीं वयताले मागण्याचो बूक घेवन, बूक काबार जातालो, टेस्ट काबार जातालो. बट जेन्ना तूं गिफ्ट ऑफ टंग्स उजार कोत्ता, तुका मागणी करूंक कळना. द गिफ्ट ऑफ टंग इज अ व्हेरी पावरफूल प्रेयर. थँक यू जिजस. हेंय उजार करपाक कळलें.
स्लोली आतां म्हाजो घोव येयलो हांव येयलें दोगांय बायबल क्लासीक जॉयन जातालीं दोगांय टिचींग आयकोतालीं तेन्ना मागीर आनी ब्रदर येवना बट घोवूय म्हाजो येवपाक लागलो तेजे रिट्रिटाक म्हाका पयलीं दिसतालें तेका फोर्स करून हाड बट आमचे फॅमिली मेंबर्सांक कोणाकूच आमच्यान फोर्स कोरपाक जायना दे वील सी द फ्रुट्स इन अस एन्ड तेन्ना तिवूय येतोलीं आनी आयज म्हाजी कितलीं फॅमिली मेंबर्स हांवें पयलें ती बायबल क्लासीक जॉयन जाताय देर आर मेनी बायबल क्लासीस JCILN हेर दुसरे रेतीराक देखून ती वयताय आनी देवाचें उतर दिवपाक देवान आमकां आदार दिला हॅज फिल्ड अस विथ दीस बोल्डनस आनी जेन्ना आमी गोंय येयलेलीं आमकां खूब जाणां मेवलीं आनी जेन्ना मेवताय तेन्ना ती आपणाचें सांगताय वस्कोतायो तेन्ना आमकां हें बोल्डनस आतां म्हाजो घोव पयलीं स्टार्ट कोत्ता डायरेक्टली तो सांगता बिकॉज गॉड हॅज फिल्ड हिम विथ दॅट बोल्डनस he takes the first step and then I'm the one who's behind to give the explanation. Thank you Jesus. So हे उतर दिवपाक तेंगा आनी देवाक हांव आर्ग दितां मोहिमा दितां खूब पावटी ल्हान ल्हान टेस्टिमनीज आनी हे टेस्टिमनी वरवीं तुका एक कॉन्फिडन्स मेवता देवाचें उतर आनी जाण जावपाक की जेजू तुजो मोग कोत्तो म्हणोन हांव पयलीं रिजेक्शन I was going through a lot of rejection through my family members, through my very near and dear ones, loved ones. Jenna tuk reject kotai that is the most painful, if you're not in the word, that is the most painful and difficult situation. Okay? And I was not the favorite of my parents, but I know today that I'm the favorite of my Lord Jesus Christ, of my Abba Father. Thank you, Jesus. And त्या पासत ही गोटा म्हणजे हे बॉन्ड थिंग जायनासतना हे देवा कडेन जावपाक जाय हाली म्हणून हे घडोवन येयलेले जेन्ना म्हाका डिवायन एक्सचेंज कळपाक लागलो हांव नोखालें डिवायन एक्सचेंज कितें तें डिवायन एक्सचेंज म्हणजे देवान आमची सगळी पिडा देवान आमची सगळी खस सगळी आमची पातक सगळी आमचे वायट जे आमच्या जिवितान हा आख्खे जेजून तेदूस पुरसार जेन्ना तो किळायलो जाल तें आख्खें आपणाचे भितर गेले म्हणून म्हाका अशें दिसतालें कोणेंय कितेंय म्हणत जाल्यार तें आमकां लागतलें म्हणून बट नो Luke 10:19 म्हणटा यू वील डू ग्रेटर वर्क्स देन मी यू वील ट्रॅम्पल डावन अपॉन सर्पल्स स्कॉर्पियन्स आतां तुमी म्हणशाय स्वरपाचेर ते न्हय व्हडले व्हडले सोरोप जावन आहाय जे राग जे एन्शियसनेस जो फियर जी भिरांत आमचे भितर येता ते जावन हाय व्हडले व्हडले सोरोप जे आमच्या जिवितान तेंकां जी पिडा जिवितान आमची येता वो आमच्या लाभमानाची येता ती उजार करपाक तेंचेर उजार करपाक आनी ऑथॉरिटी आमच्याच भितर हा म्हणून बट इन द नेम ऑफ जीजस थँक्यू जीजस सो ही ऑथॉरिटी आमी यूज करपाक लागली खूब पावटी जेन्ना हांव म्हाजो घोव आनी आमी फोनाचेर आसतालीं आनीक तो एक जाग्यार आसतालो हांव एक जाग्यार आसतालें सो हांव म्हणटालें हिंगा पावस येता हांव हुकूम घालता म्हणटालें त्या पावसाक जेजूच्या नांवान तूं वच आनी तूं हूंय जाव थिंग पड आनी म्हाजो घोव विटनस आसता वो तुवें फोयलां म्हणटालें हांव हिंग वत येयलां सगळ्यान तो म्हणटालो थिंग पावस पडटा पूण हांव थिंगा वेरी क्लोज बाय एरियान आसताली कित्याक म्हाजें काम भायर आहलें काम करपाचें आनी हांव पावस पडत जाल्यार हांव भिजता सो जेन्ना हांव उतर उजार करतालें तो पावस बरेंच थांबतालो त्या वेळार हांव बरो पडटालो जेन्ना हांव गाडयेन आहा तेन्ना बट हांव भायर सरता तेन्ना तो थांबोंक लागतालो सो हे लिटल टेस्टिमनीजा वरवीं हांव शिकोंक लागलें कितें कोण यूज करपाक वर्ड्स हॅव पावर हेंवूय शिकलें मागीर एक दीस कितें जालें अशीच हांवें एक पावट टिकेट काडलेली सो अ लॉट ऑफ टेस्टिमनीज हाय मोदेल जिवितान आमच्या कशें कोन्न वेन यू आर सोईंग वेन यू आर अ फेथफूल सोवर आयज जेन्ना देवाच्या उतराची सोजमणी मेवल्या पयलीं कितें जातालें पागार येतालें तें सगळें म्हाजें निमणें कितें उत्त जाल्यार हांव भितोलें देवा नाजाल्यार हांव चिंतोलें दिवंक जाय उरली जाल्यारूच दितोलें नाजाल्यार आसूं दी दुसरें पावट देवाक नाडूंक जाता न्हू थिंगा थँक्यू जीसस सो आयज जेन्ना म्हाजे वेजीस म्हाजे अकावंटान येताय द फर्स्ट डे हांव कितें कोत्तां देवाच्यान तें देवाक काडटां कोणाच उगडास करून ते बायलेचो जे बायले कडेन 2च नाणे आहले
आनी तेन कित केलें कांय चिंत नासतना बरी जायनासतना ते दोनूय नाणे देवाक दिले. वाय? Knowing that God was our provider. And God is our provider. हें देवान आमकां दाखयलें जेन्ना फायनान्शियली स्ट्रगल जातालीं. देवान आमकां दाखयलें कितें कोण I am the God, a God of abundance. हांव म्हाजें विजन करपाक लागलें. हांव इसोलेल सांगपाक. ते भयणीन म्हाका जेन्ना म्हाजें टेस्ट जालें तेणी म्हाका सांगलें टू मेक अ विजन. सो हांव ड्रॉ करपाक लागलें. हबाकूक 2, 2 and 3. थिंग सांगलां जें कितें तुमकां जायें देवाच्या उतरा प्रमाणे अलायनिंग विथ द वर्ड ऑफ गॉड तुमचें विजन तुमी ड्रॉ करूंक जायें. मेक अ विजन. जे भाशेन एब्राहिमाचें इमॅजिनेशन देवान चेंज केलें. फ्रॉम फादरलेस टू द फादर ऑफ मेनी नेशन्स. तेणे कितें केलो रातचो तेका भायर येलो नखेत्र दाखयली ती नेस सांगली. दिसाचे येलो भायल्यान जी सँड आसली ती नेस सांगली. सो देवान कितें केलें फर्स्ट इमॅजिनेशन चेंज केलें. सो माय इमॅजिनेशन वॉज लॅक. म्हाका इमॅजिनेशन आसलें काम मेवना. सो एट दॅट टायम हांवें ती ड्रॉ केली व्हेकल आनी थिंग बरयलें ऑन सो एंड सो डेट आय पास माय टेस्ट. स्क्रिप्चर्स बरयले कितें कोन्न हांव कोत्तोलें. हांवें म्हणलें म्हाज्या घोवाक सांगलें जेन्ना हांव म्हणलें उबी रावतलें हांव स्वर्गाक म्हणलें अशें कोन्न कोत्तोलें. आनी तो पिक्चर आयज देखून म्हाका आवडटा बिकॉज ऑल ग्लोरी गोज टू गॉड म्हणून. थँक्यू जिजस. कित्याक खूब पावटी आमी लॉट ऑफ प्लेयर्साक पयले दे प्रोक्लेम जिजस. John 3:16 and they glorify God without being ashamed. खूब पावटी आमी दुसरी धर्माच्या लोकांक पयले ते ग्लोरिफाय कोत्ता आपणाच्या देवाक पूण आमकां लॉस दिसता. सो एवरी टायम थँक्यू जिजस म्हणपाक येवपाक लागले तोंडाक. कितेंय जावं कोणें कितें सांगलें थँक्यू जिजस. कितेंय जावं थँक्यू जिजस. सो एक कशें येवपाक लागता. When you abide in the word of God, when we are rooted in the word of God, getting soaked in the word of God day and night, कितें येतोलें देवाचें उतर. Out of the abundance the mouth speaks. जें तूं कितें बरोवन दवरता, जें कितें तूं एवरी डे ते टिचिंग्सान घेता, जे क्लासींतल्यान घेता, तूं बोत्ता भितर बोत्ता आनी जें भायर सोदता तुज्या तें देवाचें उतरूक भायर सोदता. थँक्यू जिजस. आनीक हें जावपाक लागलें. आनी जेन्ना आतां म्हाजो घोवूय तोवूय टेस्टिमनी दितलो. ही इज गॉट 3 टेस्टिमनीज वेरी बीग टेस्टिमनीज जे तेणी कशें हें केलें देवाचें उतर दिवं. थँक्यू जिजस. आनी तो ल्हान उतरांनी तो दितलो. थँक्यू जिजस. कित्याक स्क्रिप्चर्स हेंवूय अंडरस्टँडींग म्हाका मेवपाक लागलें. इट इज आतां तूं एक स्क्रिप्चर आहा. आतां सिस्टर जोनिना कितें कोन्न म्हणटा Proverbs 18:21. It is not important to know the first Proverbs 18:21, but जिवीस आनी मरण हें आमचे जिबेर आसा. तेजे फाटल्यान पळय कितें बरयलें ना that is very important. The number is not important. जेन्ना सोयतान जेजूच्या फुड्यान येयलो सांगपाक तेका नाडपाक तेका प्रूव कर म्हणून तूं झोरेच तेका जाण जावपाक जालें तूं देवाचो पूत. हें देवान तेज्या पयलेच सांगलेलें आहलें की सोर्ग उक्त जावं ओ जावन आहा म्हजो कोरबायेचो पूत. तेणें काय आयकोलेलें पूण सोयताना मे जेजूच्या तोंडांतल्यान जाय आहलें. पूण जेजून तेन्ना सांगलें इट इज डन. हे भाशेन आमी सोगल्यांनी हें पावर बँक करून दवरपाक गरजेचें. आमी सांगपाक की ओय जेजू तूं जावन आहा आमचो सोमी आनी दोनी. तूं जावन आहा आमचो रचनात पयतानाक सांगो भायर सोर आमच्या जिवितान म्हणून जेजूच्या नांवान. No weapon formed against me and my family shall prosper, because the one who is inside of us is greater than the evil, than the black magic, than the curses. कितेंय ज्या संवसारान आहा तेज्यानूय जो जेजू आमचे भितर आहा तेज्यानूय कोणूच व्हडतो ना म्हणून पूण जेजू व्हडतो म्हणून. थँक्यू जिजस. आनी सदांच आमी अवेर जावपाक जाय. आमकांच उगडास करपाक जावो. आमी देवाचें मंदीर जेजू आमचे बाराबोन आमी हूंय वयता थिंगा तो भोंवता म्हणून. आनी हांव जेन्ना भायर सोदता म्हणटा जेजू थँक्यू को म्हाजे बाराबोन भोंवता म्हणून. थँक्यू जिजस. हें पावल जें तूं दोत्ता हें तुजें पावल म्हणून. एक कंपनीन जेन्ना तूं चलता द अनॉयटिंग इज फ्लोईंग. The blessings are flowing. This company is prosperous. And just because the company is prosperous, I am prosperous as well, Maran. And the abundance flows in my family as well, Maran.
Thank you, Jesus. And I glorify you, Lord, for all these mighty miracles in our life, Lord Jesus. Thank you, my Lord Jesus. Ki tui sangla in Mark 11:24. Believe that whatever you have asked for in prayer, that you have already received it. आणि ए मोगळा बापा मोगळा चेसो आयज ही सोगली इंग्रजींग हाजीर आहाय मोगळा बापा तूं मोगळा बापा हिंग हाजीर आहा आमचे मोदे जो ही दोगांव तेगां हाजीर आहाय थिंग तूं हाजीर आहा आणि तुवें सांगला एवरी माउंटन एवरी स्पिरिट ऑफ सिकनेस एवरी स्पिरिट ऑफ लॅक एवरी स्पिरिट ऑफ अनफॉरगिवनेस एवरी डिमॉनिक स्पिरिट is melting like wax in your presence, Lord. आणि आतांच ते सोगले कोडोन मेण जाला जेसू कित्याक तुजे हाजीर कोणाक लागोन every knee shall bow. Whatever we bind upon this earth is bound in heaven. Whatever we lose upon this earth is loose in heaven. In Jesus' name. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. So time गे ना तें नॅन्सीन ऑलरेडी कवर केला सगळें म्हूण तो म्हाका कामाच काडलो न्हू तरी हांव भिवना म्हाजें नांव एराज आमी आक्षीची सो आमी ते आमचे बाट आक्षीकारांचे आजून तशेंच आसा सो तुमचे केन्ना हांव वयस कामां काडलो हांव पिक करतलो जेन्ना म्हाका कामां काडलो न्हू तेन्ना म्हाका कोवीड स्टार्ट जालें काडटाच हांव गोंय येयली आनी कोवीड स्टार्ट जालें काम ना न्हू म्हाका हेजी कावन्सिलाची गाडी चलोवपाक मेवली आनी सगळे लोक भितर आनी आमी भायर हांव ड्रायवर न्हू म्हूण तो ती व्हडली गाडी हेंचे भाशेन न्हू सो सेफ्टी आसता हो ती चलोवंक लागलो हांव कोवीड टायमार आनी म्हाका केन्ना कोवीड म्हूण तो जावंकू ना आनी सगळे लोकां भुरग्यांकूय जालो म्हाज्या बाराबर आसतालो ते भुरग्यांक जालो कोवीड म्हूण म्हाका जावना पूण तो तें काम केलें आनी मागीर कितें जालें थिंगा पळयत जाल्यार ते हें पळयत जाल्यार ते हे गो आयले डिफरंशिएट बघ म्हाज्या बाराबर काम करताय आनी ते भुरगे तेंकां वाजोवंक आनी बरोवंक कोना बरें ते सो ब्रीफ करचो पडटालें तेंकां सो ते बेजार जाताले भायर लागून हांव ब्रीफ करता वळख हांव मॅनेजर ते बेजार जाता ना तूं हेंच करूंक पडटलो तेंकां ब्रीफ सो हांव ब्रीफ करतालो तेंकां म्हाजी 6 म्हयन्यान मागीर हांवें काम सोडलें तें आनी म्हाका म्हाजें कोवीड कवर जालो दुसरी कळपाक मेवलें ना कोर्ट केस चलता आनी फादरान डिवायन UK फादर एंटेलू तें सांगलें 3 केस येवं घाले भुरग्यांनी ताका विजन येता न्हू सो प्रोफेसी केलें तेणें ही एक केस पिड्यार जालें आनी दवरलें तुमचे फुडें व्हरना टायमा आनी ते हातो घालून तुमचे पयशे गेले सो हांव ताका तेन्ना डाबल गेलें कंपनीक वचचें हांव केस पिड्यार जालो आनी सेम डे हांवें फोन मारलो एजन्सीक थिंग एजन्सी आसता काम बी जाय फोन मारलो ते म्हणलें ओके वयता तूं हांवें म्हणलें वयता मागीर जालें तरी म्हाका कामां बरें काम मेळ्ळें आनी थिंग काम केलें 2 वर्स 3 वर्सां आनी थिंग सेट डावन आसता BMW ह्यो मिनी रोवर आसता पळय मिनी कुपर म्हाका दुसरी कडेन काम मेवलें आनी थिंग गेलो हांव कामाक आनी ते सांगलें नॅन्सीन सांगलो थिंगा म्हाका हांव पयलीं काम करतालो थिंगा म्हाका समज £215 मेवताले पर वीक आनी आतां हांव काम करता पळय थिंग म्हाका 1000 एबाव मेवता ही डाबल पळय त्याक जाय जाल्यार आनी टर्नींग पॉयंट कितें आमी तेका फॉरगिवनस दिली न्हू मॅनेजराक नॅन्सीन हांवें म्हणलें सांग तेका तेन्नाच म्हाका दुसरी काम हें मेवलें तें आनी आमी ऑल ओवर द UK वयताय सो कामाक आमकां ट्रेनींग दिताय 5 दीस 2 दीस क्लासरुमाक शिकयताय ते सगळे आनी कित्याक त्यो गाडयो उदकाचेर चलताय मोस्टली 70% ऑफ वॉटर लिक्विफायड नॅचरल गॅसीस सो हांव गेलो थंय कामाक ट्रेनींग दिलें आनी आफ्टर म्हाका ट्रेन करपाक एक दीस ड्रायवर दिलो थर्ड डे लास्ट डे
पयस धाडटाय ते साम म्हणजे नियरली 350 मोर दॅन 350 किलोमिटर्स वचपाचें येवपाचें 4 वरां लागताय. सो ड्रायव्हर मागलो तो उलोवपाक लायलो आमी तो मागलो आपणा कॅन्सर जाला तेन्ना पळोवन नांव सांगलें म्हाका आपण मागीर 2 वरां सांग वतलो तूं रॉंग उलयलें म्हूण सांग हें तेका यू शुडंट बी सेयींग दॅट हांवें तुका वोपो दा मोडे दिवपाक तूं बरो जाता म्हूण सांग हें तो करून कितें वोपो हांवें म्हणलें वर्ड ऑफ गॉड यू बिलीव ते बिलीव कोन्नाय न्हू एथिस्ट ते सो दे बिलीव इन ह्युमन भुरग्यांक मनशाक आदार दिवपाक रोखडेच चॅरिटेबल. सो तो म्हाका पळय म्हाका कितें जाता ती फिंगर क्रॉस हांवें म्हणलें फिंगर क्रॉस न्ही दी बिलीव दॅट यू वील बी हील्ड 1 Peter 2:24 तेका हांवें धाडलें तेजेर आजून आहा मोबायलाची आपण मागलो कॅन्सर नेवला ते मेजर कोत्ताय कॅन्सर 1 to 10 सो आपण 7 नेवला हांवें म्हणलें तें म्हूण तो हे 1 Peter 2:24 ओके म्हणलो हांवें काडलें आनी तेका धाडलें तो म्हणूंक लागलो टेस्टाक गेलो तो सेप्टेंबराक 9th सो आनी विकान तेका हे रिपोर्ट येयलो की 5 मेळ्ळो म्हणून व्हेरी गूड म्हणून इट वर्क्स म्हणलो आनी तो सद्द म्हणटा एवरीडे म्हूण सांग रेगुलर येता म्हूण ड्रायवींग करतना तो म्हणूंक लागलो आनी मागीर ते परतून टेस्ट जाली January 5th आनीक टेस्ट मागला आपणाक हेजे सुयेर न्ही किमो दितूंत पडटलो मागीर हांव गोंय आहलो तेन्ना सो ते टेस्ट जाले आनी हांव 5 तारखेर गेलो हिंगसान फ्लाय जालो 6 तारखेर हांव काम करतालो म्हणजे आमची लॉरी ती कितें मुखायले आनी ट्रेलर आसता पळय तो सेपरेट तेन्ना दाखोवले पळय ऑरेंज आसता तो सेपरेट आसता सो हांव तो दोडटा धांवलें येवंक लागलो तो बरो हय बरो येवपाक लागलो आनी कितें जालें आसता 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 आनी मागीर म्हणलें कितें जालें सो यू हॅपी बिकॉज आय एम बॅक नो नो मा देर इज नो कॅन्सर फॉर प्रेज गॉड या कंप्लिटली क्लिक थर्ड स्टेज कॅन्सर आहा तेका आपूण हांवें म्हणटा आजून म्हणटा ना ना म्हणटा सो मेन्सी नेवलो तेका मेन्सी सांगलें ताणी आतां ते कॅन्सर बरी जालो वा ती जाली म्हाजी एक दीस कितें जालें हांव काम पयस येताय न्हू हें आतां 400 किलोमिटर्स आनी हांव गॅसीचें 1 डिपो टू नेक्स्ट डिपो वचपाचें तेच कंपनी तिथे गॅस कागोल जाय थिंग पावता रिटर्न येवंक जायना रिटर्न येवपाक जायना ती गॅस घालून येवंक जाय फक्त कित्याक एक टायम असो आमचे मायसाण न्हू सो 320 मायल्स कवर करता हे एकटें मायल्स सो आमकां वचपाक पडटाय 190 मायल्स सो परत येवपाक जाय न्हू मोर दॅन 300 जाय हांवें येयलो म्हाका उगडास ना म्हाका पयलीं तें डिजल घालें म्हाजी ते गॅसीच यू थिंग गॅस घालूपाक जाय हांव दिसता पिको येतालो 78 मायल्स जाले अरे हांव उगडास अरे तें घालून गॅस आनी ते कितें जाता चड ते आहा न्हू थिंगा चड वयता आनी 40 पडटाले न्हू 44 40,000 किलोज सो हांवें हेंचें कितें म्हणलें की गॅस ना रावपा ना आनी हांव तर वेरी सिरियस हें जाता तुजेर एक्शन घेताय आनी इन्वेस्टिगेशन वोकाय आनी म्हजे जायत वी हॅव गो थ्रू मेनी थिंग्स कितें बूक समथींग हेंचें म्हणलें आपूण जें तेवूय हांव चलयतलो सो तें ऑक्सफोर्ड हांवें हांव घाटयता बर्मिंघम सायड अदर सायड ऑफ द कंट्री सो नॅन्सीन रोजार गेले की जी पळय आपूण गॅस घालता ती तुजी टँका वयता फ्रेश जिपूस हय मागीर पळय चोड चोट्टी आहा बरी एकूच चोट्टी गावता 32 kgs म्हणजे 32 मायल्स येताय बघा 30 किलान वेट करताय गॅस सो सेम लायक सिलिंडर वयर पावता 5 उरल्या म्हाका कामचो पडलो ले बाय आसताय न्हू थिंगा ले बाय तशें ट्रेलर स्पेशल ले बाय सायडीक थांबपाक मज रस्त्याक थांबोन
पूण तो हांव ताबलो आनी मॅनेजराक फोन केलो आनी 5च kg उरल्या आनी 17 मायल्स केल्ले म्हाका पावपाक देपोफ. हे रोजार कोत्ता वयर रोजार कोत्ता ब्रेन डान्स कोत्ता कंटिन्यूस वय हे पोरला रोडींग कोत्ता आनी खाबलो आतां म्हणलें वय कम कित्याक तेंगे पंप बरोवनाय न्हू इतकें जालें तेंगे पंप बरोवनाय रस्तो बंद जालो तुज्यान न्हायले चलगान वचोंक जायना हेंक फोन करूंक जावो हांव येवं काय म्हणटा साई ही इंस्ट्रक्शन दिताय कितेंच तुज्यान करूंक जायना दुसऱ्या कितें ते फायट आहा न्हू ब्रीज आसताय शॉर्ट ब्रीज जाल्यार ते आदवता कितले 4.95 मिटर्स आसताय ते हायटीन सो ल्हान ब्रिजांचेर वचोंक जायना आदवता आनी मोस्टली रेल्वे ब्रीज मातसो सकयल आसताय ना सो तेंको इंस्ट्रक्शन घेवचें पडटा आनी ते तुका रूट दिताय खंयच्यान येवपाक तो सो हांवें मॅनेजराक कॉल केलो वर येता म्हणोन मॅनेजर जालो 5 आदी टँक एमटी दाखय 0 दाखयला काबा केस आनी मॅनेजर ती केस काबा चलयते राव 17 मायल्स आनी 0 गॅसीचेर हांव प्रेज वर्क पळय 19 तिगा मागे आनी म्हाका येयी ते आपणाच तें कूल कोत्ता आसतना म्हाका येयी 0 गॅसीचेर 0 kgचेर हांव 17 मायल्स येयलो मागीर येयलो हांव थिंगा ऑफिसां येयलो ते कितले उरल्या येस हांवें म्हणलें कितले किलो घाली काय बोवान ती फील कोत्ताय येस पोतून हांवें सांगलें इतले 125 आनी 155 वयत न्हू बिफोर 27 डेली तर मग where this 23 come from? 30 kg yes खंयचे येयल्यार उडाय एवरीथींग म्हणटा इट्स नॉट इवन इट्स ग्रेस ऑफ गॉड उडसाक देवाचेर ते माननाय ना ते हांसो लागले नो रियल लाकी कोण सांगले देर इज नो वर्ड सेयींग लाकी हे सांगलें न्ही इट्स ग्रेस ऑफ गॉड म्हूण सांगलें गॉड वॉज वीथ मी म्हूण सांगलें ते हांसो लागले ते माननाय पूण तो ती टेस्टमनी जाली आनी मागीर आनी एक भुरगो एक्सिडेंट जालो ते एक्सिडेंट जाता म्हाका पोत दोत्ताय कितें करपा रे वो हांवें म्हणलें अशें कर प्रसार कर म्हूण सांगलें लागली गाडी ल्हान रस्त्यान ते वयताय तेगे मातशें आमी ही नर्सरी आसा न्हू झाडां ती झाडां वयताय आमी केन्नाय लॉरी घेवन सो थिंगा वसोत तेन्ना तेजी लागली आनी भायलेचो विंड मिरर वळ्ळो हिचे सायडीन आरसो तो बी तुमकां म्हाका कितें केलें गो न्ही हांवें सांगलें आयजाया 54:17 मुगो नो वेपन फॉर्म अगेन्स्ट ते शाल पासपॉट आनी तो उणोत रावलो जेन्ना कोयपाक येयलो तेन्ना हें कितकेंच सावन कंपनी कितकें सावन आरसो तेणी विडियो पळयलो तेजे आनी उद्या नवो आनी तो घेवन लागली न्हू हांगा हाडटाय तसो एक्सिडेंट पळय जाल्यार सो तोवूय ब्लीड पोसता पळय आतां प्रेज गॉड मागीर कितें आनी चेसो तो पुलीस ते देवाक मानताय आनी ते आमच्या चोर देवसा वर्क्स तेंचे पोलिसांचे सो एडाकूच वॉल तो वतालो हांव जस्ट टर्न जात न्हू ती लागली आनी आरसोच मोडलो अरे ह्या कितें करूं बाबू हांवें सांगलें हें मूल तो हांसो लागलो कशें तो काय वळो हांवें कोण तो नॅन्सी हान पळय नॅन्सीनी ताका मूड रे आनी ते नॅन्सी होवपाक खातीर इवन काम करपाक तो सो खोरें जातो न्ही म्हणटा कित्याक ते तेच म्हाका कोत्ताय न्हू डिवायन मर्सी सगळे कोत्ताय ते क्रिस्तांव ते आमच्याच पावर क्रिस्तांव ते हे भाशेन न्हू तायत वायत सगळे दिताय ते सो उरलें ते तेच भितर वचोन कितें सांगना खंय बरें म्हणटा जांग बरें पुता तो म्हाका बेज गॉड म्हूण सांगलें हय थँक्यू जिजस म्हाका आतां उडास येना आनी एकलो असोच आमी स्टार्ट केले पळय तेन्ना तेच कंपनी ते चेड्याक किडनी फेल जाल्यो सो तेन्ना पायन चेड्याक किडनी दिली आनी
हेची दुसरी किडनी चेड्याची पिड्यार जावपाक येयली. सो ते आपणा चेडवान बरना ऑपरेशन करलें. I said, oh, da. 1 feet 224. Word can create new organs म्हणून सांगें. नो पिलो बरो आसा. ऑपरेशनाक गेलो आनी ऑपरेशन जालें आनी ताका 1 feet 224 दिले. ते चेड्याक मुळसां तूं मुळसां तेजेर. आतां 4 वर्स जावन नी किडनी जाले. प्रेज गॉड. हय. थँक्यू जीजस. म्हाका तितली तुमचे टेस्टमनी आहाय ते बरे. तशेंच एक दीस कितें जालें, आमी येताय आनी गाडी घेवन येताय न्हू, आमकां ट्रेलर पार्क करताय आनी गाडी धुयताय. सो आनी हांव म्हाजी गाडयेक खुरीक्स लायता हांव सोद्दां व्हडलो आनी ते जाणाय वेरी रिलिजियस म्हूण थंय. अशेंच आमी गाडी धुयतालो. आमकां प्रेशर वॉशर आसता धुवपाक. गाडी धुवपाक पडटा आमचे ते मुखावयले टॅप आसता पळय ते वायट मेन्शन दाखयता. सो धुयता आसतना हांवें कितें केलें, हांव हातीन धुयतालो आनी तो प्रेशर वॉशर आसा तो शिरकोलो म्हज्या पायपान हाती आनी उजी दाय हाती आनी हांव सोडटालो पळय तेजेर उजो पडलें. तेणें कितें केलें, काळटें मागीर मारलें उदो. आय सेड रियली यू हॅव टू डू दॅट. हांव म्हणटा तुका हेल्पा येयलो थंय हे भाशेन कित्याक केलें मग. ना हितू बायबलान बरयलां मोला आय टू आय. तो गरो ते बांदलें न्हू आय टू आय. आय सेड दॅट वॉज ओल्ड टेस्टमेंट नॉट न्यू टेस्टमेंट. हांवें पळय उलटू हेल्पा येयलो ती म्हाजें उदो मारलें पळय त्या उदो डिजल आपणाचें मारलो पेवर ओडलायलो थोडी येयलो गांव. तो गेलो घरा आनी तेणें बायलेक सांगलें हे भाशेन ते पेजेर आपणें उदो मारलो तो हेल्पा येयलो. 15 सांज सुमार आसता आमी ड्रायव्हर 6 स्टार्ट जाताय. सो बायलेन तें कितें सांगलें जाणा तो सगलें हांव 15 जाणां उजीर आनी तो जाणा तेजी बाय तुज्या हांव वर्ड ऑफ गॉड बायलो सगल्याची उजीर तूं ताका सॉरी मागता हांव. सगळीं बसलीं आनी तो मुखार येयलो आनी आनी एपोलॉजी दिता. गिराज बाब आय एम वेरी सॉरी कित्याक काय म्हणून ते तो आपणा हेल्पाक येयलो आनी ते आपणी तेजेर उदो मारलें. ते आपणाचें उदो व्हडल्यान उदो प्रेज गॉड. ते पळय तेवूय पळय देवाचीं उतरां घेताय म्हणून हें बरें. आयपाक म्हणजे सांगताय ते म्हाका रोखडेंच की अशें जालें कितें करून केलें बरें. फोन कोत्ताय म्हाका आजून लेगून फोन करीत राव वॉट्सॅप आन्सर कोत्तोलें. हय गॉड थँक्यू बी. हय आनी पयलीं जिवीत बसायन वालें हांव पयली कंपनी आहा पळय फायर लागून कोणें तर कितें म्हणप म्हाका आरे मोग रावना रायदान भोत्तालो हाक कोणें केन्ना पळय तेणें उदो मारलें तें कांय म्हणना ताका परत सांगलें रियली यू हॅव टू डू दॅट काय म्हणून. आनी टीच पॉटेक्स हिचे रागान बरो रोकडोच. आनी त्या मॅनेजराक लेगून तो आमच्या गोंयकारांक कास्ती दिताले. ती गोंयकारच चड आक्षे म्हणजे आमचे. सो हांव रावनालो आनी हांवें कितें केलें, हांव जेन्ना हेल्थ एंड सेफ्टी आहा पळय एक्सिडंट जालो फॉर्म मेवता. ते फॉर्म भरले म्हणटच तुका पयशे येताय पयशे मेवता. आनी हेजे कुडीक कोणेंच पयशे दिवना हांकां गोंयकाराक. हांवें एकल्याक 7,000 एक बायल येयली आपण बायल्यान पडले आनी आपण ती मोड जेल जाल्या डॅमेज जाले. ती पडोंक ना ती 32,000 मेवली. जालो म्हाका कामाच काडलो. हांवें तेंका एप्रोच जालो 8 जाणां सुमार मेवले पयशे 9,000 pound 8,000 pound लॉट ऑफ मनी. ना मोले आमचो तो दुसरो गोंयकार आहा पळय तें दिलें. हांवें म्हणलें इतलें वस्तान दिवंक नाय. हांव विटनस रावलो कोण एक विटनस रावना. कित्याक आमी मेंटेलिटी इंडियनाची वो गोंयकाराची कुल्लेच वासें. जेन्ना कुल्ल्यो ट्रान्सपोर्ट कोत्ताय न्हू कुल्ल्यो ओपन दवरताय धांपनाय तेंकां. कित्याक तेंकां धांवपाक नाका ते वयर चडटा ते कोत्ताय. हे जर हेका हो वयर चडटा हेका कोत्ताय. तकली आमच्यो इंडियन मेंटेलिटी. सो म्हाका कोणेंच हेल्प करना. दॅट वॉज द बेस्ट थिंग इन हेल्प करप की म्हाका आतां जॉब मेवलो पळय तो वन ऑफ द बेस्ट जॉब हायली पेड. आनी आमी ऑन माय ओन नो मॅनेजर नो बडी. एक पार आमकां बॉक्स दिताय ते ऑफ युअर म्हणजे आमच्या वायस करून प्रेज गॉड थँक विचीस. आं हय आनी कितें जातालें आतां हिंग बराबर काम कोत्ता तुका देवाचें तर गाणें घालूंक दिना न्हू.
आमकां आतां कितें जाता आमकां देवाची उतर आयकोंक मेळटा हांव क्लासीक जॉयन जाता बायबल क्लासीक अर्ली मॉर्निंग 4 o'clock स्टार्ट जाता हांव 4 o'clock उठ्ठा अर्ली मॉर्निंग 4 o'clock ती दुवास आनी सिस्टर जुडी म्हणून ती म्हाजी 7:30 रेना म्हण करता आनी 11 o'clock आमच्या टायमार सिस्टर जिनिया हे करता क्लास सो इंटरसेशन बेस्ट थिंग तो जॉबार आसून आमकां म्हजी फ्रिडम मेळटा हांव हय थँक्यू जीजी आं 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 कितें जालें एक दीस हांव काबार गेल्लो ड्युटी सो आमी भिताय आनी एक ड्रायव्हर आहा गो हांवें म्हणलें इवन मारी एंड हाय वॉज शॉक के आमकां प्रेशर वसराचेर बिल तेजी आनी तो उबो रावलो तिका आनी हांव कान्नांनी दवरलो आनी गेलो म्हाजी आमी दोगांनी पार्क केली बाराबो आनी हांव येयलो दुसरे दिसा तेव्हा what happened experience and what did you have an experience? I said no your cab is damaged कायल्या फूल कॅब म्हणटात आनी हांव लायलो घरा आनी पॉयंट फोडली पळय कॅमरा आहाय तो कित्याक की पयलींच कितें चोरून घेवना एवरीथींग कॅमरास आनी गाडयेकूय कॅमरा आसताय खंय थांबलो जाल्यार तो कॅमरा इनसायड आसताय भायल्यान हाडटा पळय कॅमरा हे आमी लंडन कवर करताय सो आमकां लंडन कॅमरा जाय आसता सो हांव येयलो आनी म्हाका प्रायवेट गात धाडलो इन्वेस्टिगेशन करूं आनी मागीर पॉयंट फोडलेली तेणी कॅमरार पळयलें आनी मॅनेजर कितें म्हणून म्हाका सॉरी म्हणलें तुका तूंच गुन्यांव ना हय गाडयेन स्क्रिप्चर्स हांवें नो वेपन पॉम्स वेस्ट आल्स प्रॉस्पर्स Isaiah 54:17 आनी हांव म्हणत रावलो कित्याक हें आतां सेंग्रास म्हाजेर येयलो केस्तांव आनी डॅमेज केली कितली मोर देन 15,000 pounds डॅमेज केल्ले मुखार चॅक फोडल्या कित्याक ते रिवर्स मारले आनी स्लायडीन घालताय आमी हय हांवें डिक्लेअर केलें म्हाका पे घेवचो म्हणून आनी त्या दिसाक म्हाका पे केलें प्रेज लॉस थँक्यू जेजस Bueno. Praise God. Thank you, Jesus. Jesus. Unoita saramag zaiti ma ugran soitan. Tu mollan jetur. Ang belo motos mozo. पवित्र आत्मा घातलो आनी तो तुका सगळें शिकयतलो आनी हांव उलयलां तें तुज्या मनान हाडटलो पळय दुनियांत तुजेरूय सोम विस्वास करता आनी ही टेस्टिमनी हांव दिवपाक फुडें करता थँक्यू जीजस प्लीज जीजस हांवें गिव मातशें एशतेशी जागाले एकूचांक मुगे धाकटो चेडो तो ऑटोमोबाईल डिप्लोमा आनी तो एश कोन्न ते म्हणजे ल्हान एश कोन्न येतो आहलो हुंडाय मॅकानीक आनी तेका ते लेस पेमेंट आसताले तो निराशी जातालो मामी आमी कित कोन्न हें करतले इतल्या पयशांनी हांवें म्हणलें तूं भिनाका एक दीस तुका देव बरा धाडटा तुका सर्वीस घरा येतो तुका आनी पयशे नासतना तूं वयतलो तूं भिनाका पूण जायतो तेंप जालो हो सारको निराशी जाता मागीर निराशी जावं म्हूण हांवें कितें म्हळें चल तुका एजंटाचेर हें करूं जाय जाल्यार तूं चोय आनी चड पयशे एजंटाक घेता म्हूण तो मातशें हें जावपा लागलो हाटी फुडें सरोन येयलो एक एजंटान सांगलें तेका 2,50,000 आनी कोण म्हणून न्ही 3 lakhs आनी हांकां अशें म्हणलें कितले जावं फुडें वच
आनी मागीर एक फादर येयलो आनी एक म्हणून लागलो तुगे चेड्या पापोण वॉटलां लायता आनी ती ट्रेनिंगा आनी थिंगा तेका हें मेळटलें सर्टिफिकेट आनी एक आपल्यागे वळखी आहा तो तेका वचतलो बरें म्हणलें आनी तो वचपा लागलो तेका एक म्हयने जाता म्हणल्यार आनीक कोण एक भाव येयलो आनी म्हणूं लागलो आंटी आपूण ते ट्राय कोत्ता आतां आपूण वयता आनी मागीर तेका ट्राय करता आनी तो भाव हितूनच रोखडें तेणें सांगलें म्हणजे ते हें धाडटाय तेंकां ते म्हणल्यार ना ना तुगे वचपा मेळना मुगे 2 जाण मनीस आहाय तेंक पयलीं धाड जाय तूं आतां रिसंटली जॉयन जाला आनी रोखडो तुगे मनशां हाडटा एश म्हूण मागीर तोरी आसतना तेणें म्हणलें आंटी तूं मार तेंचे पासत बरें म्हणलें आनी हांवें लूक 4:18 तें म्हणपा स्टार्ट केलें तेंचें नांव घेवन The Spirit of the Lord Jesus is upon them, and my God Himself has anointed them. He has sealed them with His love and set them free from all the evil work of the devil. इश कोन आतां कंटिन्यू म्हणपा लागलें 2 तेस 3 तेस एश कोन कंटिन्यू म्हणा लागलें मागीर तोरी एक म्हयनो जालो तेका कांय खबर ना मागीर इंक म्हणून जायन उपरांत हांवें म्हणलें तेका बाबा मातशें आमी हिंग प्रेयरा या रे तो म्हणल्यार आपूण येयना माम्या तुका जाल्यार आपूण पावय वयता तेन्ना हो भाव सकयल थिंगा स्टेपाचेर देंवतालो आनी हांव मना म्हणटा पळयता तूं तेंपतलो आनी तेन्नाच हो भाव स्टेपा वयले देंवलो आनी तेणें यो रे म्हणत तेका आनी तो येयलो येयन 5 मिनटां जात म्हणल्यार फोन येयलो आनीक बॉम्बे ऑफिसांत ना त्या भुरग्यान फोन केलो आंटी आपूण ओनरा हें गायला उतर आनी तेन्ना ओके म्हणला तूं तेच पासत मार बरें म्हणल्यार तेंच स्क्रिप्ट तेज्याय पासत म्हणा जातलें आनी मागीर फ्रायडे जातालें पयलीं हिंगा फ्रायडे गेलो सॅटर्डे संडे आतां मांडे येयलो मांडे येयले तेन्ना मागीर तेर दीस हे फोन येयलो मांडे फोन येयलो आनी जोयलो ना म्हणून लागलो हांवें म्हणलें ना तो हॉटेलांत गेला आनी हॉटेलांत गेलो म्हणटकीर मागीर म्हणून तो आतां तो जाय आसलो आपल्या हांवें म्हणलें तेगे फोन आसता तो कामा वयता आनी थिंग तेगे फोन लॉकरान दवरताय म्हणल्यार आतां कितकोन जातालें राती बी केल्यार जायना फोनू आनी ते म्हणल्यार ना आतां जाय हांवें बेगीन त्या फादराक फोन केलो आनी तें तो म्हणूंक लागलो आतां तो थिंग कामा वचना आनी तेका तो मेळपा ना हांवें म्हणलें भुरग्या देव घेतलो तूं करूं आनी तेणें केलो पूण रोखडोच तेका फोन लागलो आनीक तेणें थिंग ऑफिसांत फोन केलो बॉम्बे थिंग फोन केलो आनी मागीर ती म्हणूंक लागली ज्या बेगीन येल्लो फिवरान हें कोर आनीक ब्लड टेस्ट कोर नो ब्लड टेस्ट नो मेडिकल करूं म्हणून आनी आतां तेका ते येल्लो फिवराक खूंय मेळना ते हालीं वेनसडे खूंय केन्जीन आनी थर्सडे आमी वास्को आनी फ्रायडे मारगांव म्हणटकीर आतां हें ट्युजडे तो मागीर गेलो आमी हें केलें मेडिकल केलें आनीक तेंची वेनसडे मेळटा न्हू तेन्ना तेणें मातशें हें कोन्न दवरी आपल्या गेलें अपॉयंटमेंट दिलो आनीक अपॉयंटमेंट दिलो आनीक येता वेनसडे तो गेलो येल्लो फिवर हें मारलें आनी येयलो आनी आयजूच बॉम्बे यो म्हणोन तेका फोन केल्लो आनीक हांव ते मातशें मागण्या वयतालें ती भयण म्हणूंक लागली तेज बारा तो पयलो येता न्हू म्हूण तेज बारा यो बॉम्बे मुगे भयण बॉम्बे रावता मागीर हांव म्हणलें मुगे मागणे सोन हांव येयना आनीक
तरी चेडूं सांगलें बाये मुगे थोडीशीं कापड हितून घाल हांव पावत जाल्यार येतोलें आनी मागणें 5:30 जालें तेणें आपल्या घोवा धाडून हाडूं आनी तेशेंच नाम ना बीन ना त्याच टेरस घाल आमी गेल्लीं बॉम्बे गेली दुसरे दिसा थिंग ऑफिसां गेल्ली तेणें तेजे इंटरव्यू केल्लो आनीक मागीर तेका हें केलें ट्रेनींग आपयलें 3 दीस ट्रेनींग म्हणून 3 दीस बरें ओके म्हणलें 3 दीस ट्रेनींग म्हणल्यार तेणें 2 दीस ट्रेनींग दिली तेका आनी सॅटर्डे म्हणून आनी तुका फ्लायट आहा आनी सॅटर्डे तेका मागीर आमी पावोवपाक गेलीं पावोवन येता आसतनाच कोण फोन केलो एक जोडलो खंयचे प्लेनाचेर गेला एक एर प्रेस जाला अशें म्हणून पयलीं म्हाका भिरांत शेकी म्हूण हांवें म्हणलें ना म्हगे एंजल आहाय एंजल तेका सांग मेळटा आनी हांव येयलें आनी सांजेर म्हणल्यार चेड्यार फोन केलो बरे भाशेन पावलो म्हणून आनी मागीर तो मनीस बोटीर आस पासून ते कांयच प्रॉब्लम गेलो ना तेणी आनीक 3 म्हयने पासून तो सारको बरो आहलो आनी 4थ्या म्हयन्या मागीर तेका म्हणून लागीं ते तूं देंवयताय कित्याक तेंगे मनीस आसलो न्हू चोडपाचेर तेंकां चडयलें नासतना तेच चडयलो न्हू तुका देंवयताय म्हणून लागलें हांवें फोन केलो मामी ते शेस्को म्हणटाय म्हूण हांवें म्हणलें तूं भिनाका ते जॉब म्हणल्यार तुका कोणेच दिल ना ती देवान तुका दिल्या आनी ती कोणाच्यानूच तुका काडूं जायना आनी तूं म्हणली तेंचे पासत माग स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड जेजस तें म्हणून म्हणलें तेंचे पासत आनी तूं म्हणली भिनाका आनीक तेका वायट बूक दिल्लो तो सदांच वाच म्हणटा तेका तो वाचतालो आनी तो म्हणलें भिनाका मागीर तो देवन पार्क तेस कोत्ता आमी काकुतेचो राती हेच तेस कोत्तालो साम्स 91 म्हणटालो आनी अशें करून गेलें आनी तेगे कॅन्सील जालें मागीर आनी थोड्या दिसांनी कोण एकलो थिंग बरो ना जालो पाईपराक Tip what? Yep. Yeah, be. Yeah. Yeah. What? Oh. Mungkin nasa jadi tiga type. सुकडे सेकंड टायम कितें जालें म्हगे सेकंड टायम कितें जालें तो एक थर्ड ऑफिसर आहलो सो तो तेन्ना जॉयन जाल्लो जुलाया आनी एक 9 दीस जाता म्हळ्यार ताका हड्ड्यांक जालें हार्ट अटॅक येवपाक एशें आनी जायना म्हूण सारकें ते ऑफिसा बीन कॉल केलो आनी ताका सांगलें मागीर ताका देंवोवपाक गेलो तो ते डॉक्टर म्हणपाक लागले तेज बराबर कोणा धाडाय आमी कॅप्टनान कितें केलें म्हाका हें गेलो देंवोवपा तेज बराबर म्हाका सांगपा लागलो तूं तेज बराबर वच आनी मागीर तुका ते पोतून हें कोत्ता कंपनी पोतून धाडटली बट म्हाका बेस्ट म्हणटलें मागीर हांवें ओके म्हणलें तो वयता म्हणलें मागीर आमी सिंगापूर देंवले आनी तो म्हणपाक लागलो आमी हॉस्पिटलां पयल्या मागीर थिंगा देंवोन थिंगा हॉस्पिटलां गेलो कडेन तेणें सगळें हें केलें आनी रिपोर्ट तेगे येयलो आनी डॉक्टरान कितें सांगलें तेका तुज्यान वचों जाता एकल्याच्यान आनी तुका कोणाची गरज ना सो हांव कंपनीसून म्हाका कॉल येयलें ड्रायव्हराक कॉल येयलें तेका धाड आनी म्हाका बोटीर चडय म्हणून सो ड्रायव्हरान म्हाका पयलीं म्हाका बोटीर घेवन गेलो
आनी ताका मागीर पावयलो. याचा मस्ती तेणें सांगलें आपल्या त्या भुरग्या माना आपल्या देंवयताय मामी आनी हे सायनांक केलें गळवी आहल्या व्हर म्हणलां. हांवें म्हळें बाबा तूं भिनाका तेच पासत आमी मागया त्या भुरग्या मासत रातीको आमी मागलें. सकाळीं म्हणल्यार मातशें सुमऱ्या सालो म्हळ्यार कोतून दुखोला म्हणटालो. मागीर ते देंवले आनी तेका डॉक्टरारी वयलो. तो म्हणा लागलें ह्यान फोन केलो मामी आमी हॉस्पिटलान आयले ना. आनी म्हळें बाबा आतां मातशें तुका देंवोवपा नाय रे तूं आनी हांव मातशें आयको प्रेयर करया. आनी हांवें कितें म्हळें Mark 11:23 तें हें केलें आनी कमांड घेता आनी एकूण जेजू कया तूं बरो जालो. मार्ट पिटर 2:24 अशें म्हूण हांवें तें हें केलें. आनी मागीर तो भायर येयलो येताय भायर येतोरी तो म्हणलें डॉक्टर म्हणलें तेका मसाल बीत तें कांय हें ना. मागीर तेन्ना हांवें हेका पयलीं न्ही तें खबर आयको न्हू हांवें म्हळें पवित्र आत्म्या तेच पासत खंयची वाखाणी करूं तूं म्हाका दाखय. आनी हांवें वायट बूक येयलो आनी कांय एक खेच उगडलें आनी 76 पेजेर आनी ती म्हणलें बाबा तूं कंटिन्यू म्हणत राव. आनी मागीर तो म्हणो लागलो कोण घरा म्हळ्यार हांव म्हणून आनी मागीर तेका ते कॅचिको तो बोटीर चडलो कुतो चडयलो. आनी तेन्ना पासून हांवें तेका म्हणटा देवोन तुका दिल्या कोणाच्यानूच रिस तुगे काडूंक व्हरोंक जायना. आनी मागीर थर्ड टायम बी जालें आमकां पिशलाटा पावलें आमकां देंवोवपा हें करूं लागली. पूण थिंगाय बी हांवें तेका हें दीत लावलें तूं तेंच्याय वाचत हिस्ट्रीचें म्हूण बूक 480 आनी तूं तुगे हेर कन्फेस करीत राव. आनी हे Psalms 91 मागीर तो करता 3 तऱ्या डिले जायत तो केलें. मागीर तो येयलो न्हू दुसरो मागीर म्हाका देंवोवपाक घालो. मागीर हांवें बरें म्हळें मुगे 8 म्हयने चलतालो. सो हांव देंवता म्हळें. म्हळ्यार कितें जालें म्हाका कितें देंवोवपा हें केलो तेमी तो एक कॅडेट आहलो इंजीन कॅडेट. सो तेका 6 म्हयन्याचेर तेका सी सर्वीस टायम जातालो आनी म्हाका 15 म्हयने जाय सी सर्वीस टायम कंप्लीट जावपाक. सो तो चीफ इंजिनियर म्हणपाक लागलो तुगे आनी टायम आहा सो तुका आतां देंवयल्या काय ना तुका दुसरी कंपनी घेतली नाजाल्यार आपणागे हें सांग आपण तुका हें दिवन धाडटा लेटर बरोवन दिता. हांवें बरें म्हळें हांव वयता म्हळें. मागीर हें डिले जायत रावलें थिंगा पोर्टाकू लागना बोट. मागीर पोर्टा लागलो म्हणटरी 4-5 दिसा पोर्टा लागल्या. आनी मागीर देंवोवपा हें केलें देंवोवपा म्हळ्यार आतां 2 दिसान देंवपाचें. हो 2 दिसा म्हळ्यार हो भुरगो येयलो आनी चीफ इंजिनियरा बोगले बसलो आनी तेका सांगपाक लागलो आपूण देंवता. तो म्हळ्यार थोडे दीस पयलीं बरो ना आहलो लोरान बीन हें जातालो. सो तो आपूण देंवता म्हणपाक लागलो आपूण अशें जायना. आनी तो भुरगो 6.5 lakhs भरून येयलोलो कामाक. मागीर त्या चीफ इंजिनियरान सोज मारलो पळय तूं पयशे दिवन येयला कित्या देंवपा सोदता आनी तुगे आनी 3 म्हयने जाल्या तुगे सी सर्वीस स्टायल जाता. सो तो केसो आयकलो बाबा आपूण देंवता म्हणपा लागलो. मागीर चीफ इंजिनियरान कंपनी कॉल कॅप्टना सांगलें. कॅप्टनान कारण कॅप्टन पासून सोज मारपाक लागलो तेका तूं अशें करून करनाका जायत सांगपा लागलो. तो हें करना जालो आपूण देंवता म्हणपा लागलो. मागीर ओके म्हणलें तेमी आनी हेंक सांगलें कंपनी सांगलें मुगे हें कॅन्सील कर आनी तेगे हें कर लायक देंवोवपा सायन ऑफ कर. मागीर तो देंवलो. मागीर
तर देवयता तो भुरगो बरो ना म्हणून हांवें म्हणलें बाबा तेज्याय पासत आमी मागया आनी तेज्याय पासत आमी तेंच प्रेयर केलें आनीक आमी हांवें म्हणटा मागीर हांवें पोतून हॉली स्पिरिटा म्हळें हॉली स्पिरीट हांव तुका खंयची घेयना आर्ग दिवं आनी स्तोत्र काडलें आनी म्हाका स्तोत्र 89 स्तोत्र येयलें आनी ते सारकें 20 to 29 वर्स काय म्हणून जाता कोंकणी जाता रिलेशन नाजाल्यार वाच 89 Psalms 89 verse 20 to 29. Eighty-nine verse 20 to 29. दाबी म्हजो सेगोक म्हाका मेळ्ळो आनी पोरजें पवित्र तेलान चोय मातशें घा चोय दावीद म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो हांवें म्हगे चेड्यागे नांव गेलें जोबिलो म्हजो सेवक म्हाका मेळ्ळो तेश कोन तेचेर तेका एप्लाय कोन्न हांवें तें स्तोत्र म्हणलें आनी आमी डेली मागीर एश कोन्न कन्फेस करताले मोठो आनी कोच्या पवित्र तेलान हांवें ताका मातो म्हजो स्वताच ताका राखतलो आनी म्हजो पावटो ताका रोज कुलकोलो दुस्मानाची ही पोत ताची सोय करची ना खंयचोच कश्टो मनीस ताका सोकला उडोवचो ना ताच्या दुस्मानाक ताच्या कुकार हावस चेचून वयतलो ताचो द्वेस कद्याची आपूक करून सुटतलो म्हज्या विस्वासी पोट आनी म्हजो मोग ताका सांबाळ करी आनी म्हज्या नांवान सोयती मोनजाय वेतलो दोर्याची कुर्यात पावयतलो ताच्या हाताची कोती आनी नदीची ताच्या पुसव्या हाताचे मोळ तो म्हाका म्हणटलो तूं कसो बा म्हजो ती तूं म्हज्या तारुणाचें कोडो आनी हांव ताका म्हजो मानकोडो खूब करतलो संवसाराच्या राया पदी पडटो सदां काळ ताका म्हजें बोलेपण दाखयतलो आनी केरो ओरार गोच लोकतलो ताची सोसोत हांव तिकारी सांबाळ कबरेस जाला देखलेच सोर असो सोर ताचे शिवासोन तुटतले इतलेंच हांव म्हणपा लागलें तेकाय वाचून दाखयलें आनी हांव डेली केन म्हणपा लागलें मागीर तो तेका थिंगा तो भुरगो म्हणूंक लागलो आपुणूच देंवता आपूण केतो रावन आनी त्या भुरग्याक मागीर देंवयलो आनी एक पोत्तून दवरलो आनीक मागीर मागीर जालें हेका कोण येयलो आनी तेका सांगपा लागली न्ही बाबा तेंचो सांगता म्हणजे तेगे तुवें कंप्लेन दिल्लें आनी खंयची हितून तें कंप्लेन म्हाका पयलीं सद्या हें येयल्लें अकावंटां पयशे येयले मोदेच 8 म्हयन्याचे पयशे येयले 95,000 अकावंटां हांकां डायरेक्ट आनी म्हाका हितू सॅलरी पासून आसूना सो हांवें म्हाका कोणा वयलो तेका हांवें फोन केलो पयलोच बाबा म्हळें म्हाका इतले पयशे येयले सो हांव कितें करूं तो म्हणपा लागलो एक दीस राव कित्याक बँकाची मिस्टेक जावपा शकता म्हणपा लागलो आनी हांवें मामीकूय बी जाय मामी अशें जाला की एक दीस रावलो आनी दुसरे दीस 24 hours जालो म्हणटरी हांवें कोंतून चॅक केलें अकावंट सेम आहाय बॅलंस मागीर तो म्हणपा लागलो तूं कॅप्टना बगले वच आनी कंपनी मेल घाल म्हणपा लागलो आपणा इतले पयशे येयले करपाक हांव हांवें कॅप्टना बगले गेलो तेन्ना सांगलें म्हाका इतले पयशे येयले बरें
सो कंपनीक कितें मिस्टेक जाला आसता म्हणलें सो म्हाका तें दिवपा जाय कॅप्टन म्हणको लागलो चोय म्हणको लागलो हे तुका पयशे येयले ते तुका दवर म्हणपा लागलो तूं कोणा सांगना कुडपा लागलो हांवें म्हळें ना म्हळें फाल्यां म्हळें हे थंगे मिस्टेक जायन मुगे अकावंटा येयल्ले आसता म्हण तो म्हणपा लागलो हे आपण कंपनी फोन करता कंपनी बट तो जाणा आहलो येयले म्हूण म्हाका पयशे मागीर पयलीं म्हाका सांगिल्लें तेणें हे मागीर सांगिल्लें तेणें म्हाका सेकेंड इंजिनियराक मिस्टेक जाली त्यो हांवूय सरप्रायज जालो सेकेंड इंजिनियर केसो मिस्टेक केसो करता काय म्हूण मागीर तेणें म्हाका सारकें सांगिल्लें तेणें ओवर टायम जाता आसतना चुकलें नांव येयलां आनी तें शीट हेंको गेलें ITF कंपनी म्हूण आहा थिंग आमच्यान कंप्लेन बीन घालो जाता सो ते थिंग गेले आनी तेमी कंपनी कंप्लेन केलें तुम तेका एज पर द रेस्ट हावस तुमी तेका सुबेजान दिवपा जाय मागीर तेका लागून तेम कंपनीन सोमतें 1 म्हयनो घालपा तो 8 म्हयन्याचे म्हाका ओवर टायम घेयलो बट म्हाका हांव ट्रेनी वायपर म्हूण गेल्लो सो म्हाका ओवर टायम मेळना आहलो तो म्हाका ओवर टायम तेगे हेका लागून म्हाका ओवर टायम मेळ्ळो आनी म्हळ्यार तो आनी ते देंवता आसतना तेका सगल्यांक $10 दिले आनी एक $50 दिले आनी ते सगळे भुरगीं म्हणटा ये तेका अरे तुका सगळीं बरें करता आनी तुका एश कितें ताणें म्हणलें आपूण आपल्या कांय न्हू आपल्याक दिवं आपल्या सगळीं करता म्हज्यान कांय करूं जायना म्हूण आनी म्हाका इतलें बरें दिसलें म्हणजे देवा वयर काडलो म्हणून तेणें आनीक मागीर म्हणा लागलें ते बोट इकताय तुमकां कितें जाय तें ओराय आनी वेळ मारून गेलो हांवें म्हणलें बाबा तूं बेश्टें कितें हाडनाका होली स्पिरिटा इचार तातूंत हांव कितें व्हरों वो नाका तें होली स्पिरीट तुका दिता तें तूं म्हणल्यार हाड आनीक हो कांय हाडूंक सोदनासलो म्हणल्यार इंजिनियरान सेकेंड इंजिनियरान चीफ इंजिनियर म्हणून लागली अरे तूं हो कंप्युटर आहा तो तूं व्हर कित्याक तुका सॅलरी बी थोडी आसली आनी तेणें थर्ड इंजिनियरा आनी फोर्थ इंजिनियरा बी सांगिल्लें आनी तेगे हो कंप्युटर तेकाच दी आनी तेगे सगळें पॅक बी करून ते दियाय आनी तेणें जायन तेका पेन बी करून तें दिला वेस गॉड म्हळ्यार हांणी खंय कंपनी सावन तेगे हें जॉयन जाल्लें मातशें हितून ते म्हणटा अरे तुगे नांव थिंग कंपनी घास्त मरे कितें जालें अशें म्हूण सगल्याकूय तुगे खबर मरे सारकी तेका आपण कांय केलें ना मुगे देव सगलें कोत्ता म्हूण एशें कोन्न Vosso che c'è papà, o che la Gesù un po' mi trattia. म्हाका जेसू तोंच म्हज्या भुरग्यां आमची उसकोतायरो म्हाका जाय आसलें दुनिया म्हाका जेसू म्हज्या भुरग्यां तुज्या उतराशे येयल ते न्ही तशेंच दुनिया जायत्या तरणाटे आसय तालगय दुनिया तुज्या उतरान हाड दुनिया तुजो पोलादीक हात तांकां लाई दुनिया मुगाला जेजू आनी तुज्या मोगा सोसी ताका ओडून हाड जायते पयस पयस ते बाहुले दुनिया मिराचल जाल्ले आसाय दुनिया सुसायड करूं चिंताय दुनिया असले सगळे तुजे हात लायले म्हूण आसप माता आनी तुज्या उतावताच्या काळजांत तुवें ओबला बनिया ते किन्नान काळ तुवें अशें करून मुडांनी पीक दिलें म्हूण तुका आनगन दिता दुनिया तुका पखडटा दुनिया तुका तिकप आसता त्याच बराबर दुनिया काळी जेजू बे भुरगीं आनी भगवानी गवायकी दिल्या दुनिया मोगालो जेजू एक केलेल्याच्या वस्तू बी तूं आवडते घेवन म्हाका जेजू
आतांचे टेस्टमनी उदेशीन दुनिया आमची काळीजमोन दुनिया झाडे इकेन दुनिया आमकां ही कित्यान थारशी जाता अशें दिसलें दुनिया मोकाळे जेजू आनी थांच्या टेस्टमनी उदेशीन दुनिया जाय ती काळजां मना बोरनून दुनिया तुज्या मोबा सोची दे इले दुनिया मोगाळे जेतू आनी हेंगा दुनिया मोगाळे जेदू एकूच न्हू दुनिया मोगाळे जेदू पूण सोमोरांनी पीक जावन दुनिया सोमोरांनी हिंगा येवन आपली गोमळीची दिल्या दुनिया हांव तुका आर्गां दिता तुका वाखाणटा दुनिया तुका दीक आसता दुनिया सगळी दुनिया मोगाळे जेदू तुज्या राज्यान येवंक दुनिया मोगाळे जेदू न्हय आपली पेपोवणी सोदूंक न्हय आपले बळेपण आशिर्वाद सोदूंक पूण आपलें मन आनी जिबीक बदलून दुनिया तुका मानता तसलें जिबीत जिवंक दुनिया दवरतले तुवें आपयल्ल्या पासत हांव तुका कळ्ळान तार वाकडटा आनी येयल्लो आसता थँक्यू जीसस प्रिन्स